माननीय सभापती, Speaker sir. Speaker sir. Yes. Under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I seek postponement of unstarred LAQ number 104 to be answered on 17/1/2022 for reply in the next Assembly session, as the information sought is not readily available with the Collectorate North and South and requires more time for compilation. Yes. Under Rule 290, म्हाका point of order raise करपाक जाय. Last time हांवें under 291 एक demand घातलेले आमचे point. So म्हाका consult दिवचो after question hour की हांवें point of order raise करपाचो. आयज नाल्यार फाल्यां. खंयचो इशू म्हादयचो इशू. म्हाजो इशू डिस्कशन आसा न्ही परवा आसा दोन विशय येवपाक गरज ना. consult दिवचो तुमचो. स्टार्ट क्वेश्चन पोस्टपोन स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1 राजेश फळदेसाई. Question number 1B. Speaker sir, answer special question. Yes. Speaker sir, माझ्या मतदारसंघात जवळजवळ 30 माणसं आसा. ते 30 माणसांतले थोडेश्यो माणसो अश्यो आसा की थोडे लोक हे रातचे म्हण दिसान म्हण आमकां खबर आसना. मानशांक आमचो कसलोच विरोध ना, ज्या मानशेकारांक. पण एक तुमच्या नजरे सुमार हाडून दाखयता स्पीकर सर, धाडो खाजन मानस म्हणटा ती कारांबोली आसा, दुसरी तळे सावट म्हणटा पळय ती कारांजलीत आसा, कारांबोलीम आसा दोनी. तर ह्या मानशेचें कशें आसता स्पीकर सर, जवळ जवळ थंय शेतकरी आसा, 300 लोकांची शेतां आसा. जेन्ना 300 लोकांची जेन्ना शेतां आसता, शेतकरी एवरी टायम 2-2 पीक काडटा, 2-2 पीक काडटा. पण आतां आनी 2 पीक काडून सुद्दां ते वाऱ्यां लायता, भाजी रोयता. पूण हे मानशेकार कितें करता, एवरी टायम तेंची शेतां बुडयता, तांकां केन्नाच आपलें पोट भरपाक दिना. एक मानशेकाराक लागून 300 लोकांचें कित्याक पोट मारूंक जाय, हेजेर मातशें मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. आनी एवरी टायम आमी सुद्दां जेन्ना आमी सांगलें, आमी ऑफिसरांक सांगलें, तरी सुद्दां ते बाकीचे खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान रातची ती फोळी कातरता की माड कातरता, पोनाक आसा तें खबर ना. मंत्र्याक स्पेसिफीक प्रश्न विचारात न्ही, तुमकां कितें आन्सर अपेक्षीत आसा तें विचारात न्ही. स्पीकर सर, म्हाका फक्त जाय त्यो मानश्यो पळय बुडोवन मानशांक आमचो विरोध, तांकां सुकतेर भरतेर तांकां जाळ लावपाचें परमिशन आसता. मानशेकारांक एका वर्साचें परमिशन आसता ती पावणी पावोवपाक. जाल्यार हे आनी एक दिवाडे तुमच्या नदरेन हाडून दाखयता. खडपाची मानस म्हणून दिवाडे आसा. स्पीकर सर, ती मानस एकूच मनीस कितली वर्सांत घेता, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, घेवं तो आपली पावणी पायता घेता. पूण एक दीस तेणी अशें केलें ना की ते शेतां बुडयल्या शिवाय रावलो ना. आनी म्हाका एक सांगा स्पीकर सर, हांव एक विचारूंक सोदतां मिनिस्टराकय बी. मेंबर तुमकां कितें आन्सर जाय अपेक्षीत आसा तें मंत्र्या कडल्यान घेयात तुमी. ना तेंच विचारलां हांवें स्पीकर सर. फक्त म्हाका हेजेर हें जाय, रिजन जाय की ते मानस केन्ना सुकयतले, ही शेतां केन्ना बुडोवपाची बंद जातलें, हे सारको एक पक्को हें जाय. त्याच बरोबर आनी एक विचारूंक सोदता हांव स्पीकर सर. दिवाडे जी पळय एक मानस आहा, तो मानशेकार आत्तां म्हटला पळय, इतली वर्सां तो मानस चलयता. स्पीकर सर, थंय झोपडी बांदपाचें परमिशन आसता, झोपडी घालप चुट्टांची, आनी वर्स जालें की आपले ते साटली पोटली घेवन वचप. ह्या एका अशा मनशान थंयसर पक्का घर केला आनी तितून लायट दिल्या ताका, कोणी परमिशन दिलें खबर ना, उदक दिला ताका, मागीर ताका AC बसयल्या तेणी, आनी व्हडलो आपलो बंगलो कसो केला. हेका परमिशन आसा सर स्पीकर सर, हें म्हाका मातशें मंत्र्यान मातशें दाखोवन दिवचें. सर. Speaker sir, the Honorable MLA has just mentioned regarding that Kadpe Manus. I think this was way back in 2020. There was a complaint where Mr. Prasad Halmalkar has made a complaint to CRZ. And the CRZ basically has forwarded the complaint to the Deputy Collector, and then the Deputy Collector has forwarded the complaint to the Mamladar.
See, Mamladar has done inspection of the same, and in fact, a fresh inspection date also has been fixed for 10 February. See, Speaker, sir, as far as the Mamladar is concerned, Mamladar is just a supervisory in nature. He basically is there just to monitor the functioning of the managing committee of Tenants Association. So he has got basically a role of more to observe what is happening around. And once they receive a complaint, then only Mamladar has got a limited powers basically to act on it. So whatever the action is to be taken, Mamladar will do the necessary things. But his role is limited. स्पीकर सर, आमकां एक तुज्या माध्यमांतल्यान हांव मिनिस्टराकय सांग, आमकां एक सारको पक्के एक हें जाय की बाबा हेजेर केन्ना एक्शन जातली, जावं केन्ना तुमी नाल्यार येवन टेपी काडत लायत वयतले, टेपी काडटले, फोटो मारतले आनी चल्ले, मिडिया घेवन येतले, इतलेंच हेजेरूच सगळें चलता. लास्ट आतां 10 म्हयने जाले जाल्यार कसलीच एक्शन जायना, आनी एक्शन जायना ती जायना. हांव म्हणटा एटलिस्ट लोकांची शेतां रोवपाक जरी तुमी हें करा, घेया, कित्याक लागून ऑफिसरांक दिया ऑर्डर, तुमी कित्याक दिना? म्हाजें इतलेंच म्हणणें की गरिबांचेर अत्याचार जावपाक जायना, मिन्स तांकां तेंची शेतां रोवपाक मेळपाक जाय, इतलेंच म्हाजें मत आहा. Speaker, sir, I assure the honourable member that action basically will be taken as per the law. And as far as as far as our department is concerned, before the next assembly session, we are trying to amend basically this Goa Daman and Diu Agriculture Tenancy Rules 1975. It basically will give a more teeth as far as the collector is concerned, as far as Mamladar is concerned, to take actions. Okay, sir. Start question number 1, Sri Kallu Sharira. Speaker, I would like to just one minute. Alex. Speaker, sir, as far as this Manshu are concerned, it affects us also. Tege construction kela म्हूण आख्खे हावजात कळ्ळें, आख्खे गोंयक कळ्ळें. एक्शन जावपाकूच जाय, स्पीकर सर. वाय, because next fellow will build it. आमगे थिंगा we have got so many Manshu. शेतांय पेडे करतात. That is a common problem which is done everywhere. Speaker sir, we want an assurance from him that in that act which he is amending, there will be clear cut सारकें कोण construction करूं जाता, कोण construction करूं जायना, वो construction केलें काय ना, कितले टायमान demolition करपाचें, हें सारकें clear cut जाय आमकां, an assurance from the minister. Why? Because CRZ बोरी structure मोडटा, कोणागेलें घर मोडटा, कोणागे मुणकारेल घरां आहाय ती थोड्यां मातशें एक्सटेंशन केलें मोडटा, आनी हें कित्याक मोडना? ही सेईंग, मिनिस्टर इज सेईंग CRZान काडलें आनी मामलादारा धाडलें. माणशे आहाय त्यो सार CRZां येताय. Why not action here? So we want a clear-cut assurance because ह्यो माणशे पळय आहाय they are lifelines for the fields. Fieldsaan जो तर माणशे जो तर सारकें जायना fieldsaan. So I want an assurance. Speaker, as far as I have, Speaker sir, as far as I have said, that Mamladar has got a limited role to play. Okay, it is more of a supervisory role. That's the reason we are trying to get basically more teeth as far as the Mamladar is concerned. So the action, basically Mamladar can take actions. So be rest assured that some action will be taken. Viresh Polkar. Hello. Speaker sir, सेम जशें राजेश बाबान सांगलें, आमकांय खाजना लागता आनी जो कुमारजुआ कॅनल आसा तो एन्टायरली आमकां लोकेट जाता. आनी ह्या कॅनलाक चडशी ज्यो मानश्यो आसा त्यो खंय ना खंय ब्रिजीस पडलेले आसा, बांद ब्रिज जाल्ले आसा. आनी जशें मिनिस्टरान सांगलें की जे मानशेचे ब्रिजीस जाल्यार ताका एमेंडमेंट्स करपाक जाय. आतां सद्याक एमेंडमेंट्स कांय केल्ल्यो ना. सो मिनिस्टरा कडेन एक डिमांड करता, जो अपील करता की तुमी एक एमेंडमेंट करचें की तांकां कंट्रोल, जो मामलेदार आसा तांकां खंय ना खंय कंट्रोल सारको आसचो. कित्याक आयज कितें जालां, आयज चेअरमॅन आपणाक जाय तशें करता, कमिटी आपणाक जाय तशें करता, आनी जाय ते शेतां बुडात आसा. जो कंट्रोल आमचो फिल्डाचो आसा तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन सांडून आयज कमिटी कडेन जाला. सो ताका लागून कितें ना कितें स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. दुसरें म्हणजे हें सगळें रिपेर करपाक खंय ना खंय एक बरी पॅकेज सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन मागूंक जाय. एटलिस्ट 10,000 CRची ही पॅकेज जाय, कारण ही सगळी आख्खे
गोंयभरान मानशांक लागून जावं आमचें खाजन जें आसा तें बुडोवन पडलेलें आसा, पडींग पडलेलें आसा. सो हेका मागता की मिनिस्टराच्या सायडीच्यान की तेंच्यांनी खंय ना खंय पॅकेजीक अपील करची आनी आमकां न्याय मेळोवन दिवचो. कारण आयज शेतकार परत परत कंप्लेनी करीत आसता, परत परत सगळ्यां कडेन आमचे कडेन येता, आमदारां कडेन येता, मिनिस्टरां कडेन येता आनी डिमांड करता. स्पेसिफीक प्रश्न विचार. सो आमचो एक सजेशन आसा की एटलिस्ट 10,000 करोडाचो एक पॅकेज आसतो. कारण कितलेशे हेक्टर जमीन आसा, खाजनाची जमीन आसा आनी ती पडींग पडल्या, ती खंय ना खंय रेक्टिफाय करून आनी सारकी करून घेवपाक. Speaker sir, Praveen Shet, Speaker sir, just one see. Just one. This question pertains to regarding sluice gates auctioned in Kumbarjua constituency. So let them stick to Kumbarjua constituency because we don't want to lose time here. We have other issues as well. Yes. Although it is an important issue, Speaker sir. मांडलेलो आसा, अत्यंत ज्वलंत असो प्रश्न आसा. ज्यो माणसो आसता आनी माणसांक लागून जे शेताचेर परिणाम जाता, हो विशय सामको गंभीर आसा. एखादी जर संस्था आसता, टेनंट एसोसिएशन आसता, ते एसोसिएशन शेत जावचें म्हणून कोण काम करिना आतां. ते कितें तरी नुस्तें पोसपाचें ह्या दृश्टीन काम करता. पण जी शेतां आसा न्हू, ती एखाद्या ह्या टेनंट एसोसिएशनाच्या रॉंग इन्स्ट्रक्शना बद्दल जे शेतकार गंभीर परिणाम भोगता, ताका लागून हांव म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टरान आमच्या एडमिनिस्ट्रेटर जो मामलेदार आसता ताका पावर कन्फर करपाक जाय, जेणे करून शेतां पिकोवपाक लागून चड प्राधान्य दिवपाक लागूंक जाय. हांव विनंती करता मान्य मंत्र्याक जे पावर्स दिवपाक जाय आमकां. आतांच मंत्र्यान एडमीट केलें की ताका एक सुपरवायझरी रोल आसता. हो सुपरवायझरी रोल नसून एक डिसायडींग रोल करपाक जाय मामलेदारान. जी शेतां उदक भितर येवन पडींग उरता आनी खंय तरी शेताचो जो रोल मेन रोल आसता आमकां कल्टिवेट करपाक लागून. तुमकां प्रश्न कितें विचारपाक जाय तुमी ते विचारात आनी आन्सर घेयात तुमी. हय, हांव विनंती करता माननीय मंत्र्यांक की पावर जे आहा ते एडमिनिस्ट्रेटीव पावर आहा ते मामलेदाराक चड दिवचे, जेणे करून तो डिसायड करतलो. थँक्यू स्पीकर सर. I have already assured the House that we'll be basically amending the rules. Yes, start question number 1. Sri Carlos Ferreira. I would like to take start question number 1A. 1A, yeah. Speaker sir, answer as per computer sheet. Yes. Honorable Speaker, I would like to know, because my question is very specific. It says the number of events organized and sponsored by the government of Goa in the last 3 years. Furnish details thereof, including name and addresses of the event management firms and amounts paid to the firms. My answer in Annexure 1 shows only 11 events. I want to ask the Honorable Minister, the Chief Minister, whether this is a complete information, whether anything has been left out. स्पीकर सर, आमी आझादी का अमृत महोत्सव आणि 60th लिबरेशन्स ऑफ द गोवा हाच्या अंतर्गत मेन इव्हेंट जे आशिल्ले हे 11 इव्हेंट ऑर्गनायज केल्ले, तांची डिटेल्स तांकां ऑलरेडी दिल्या. हाज्या व्यतिरिक्त ज्यांच्यांनी कोणी आमच्या कडेन स्पॉन्सरशीप मागिल्ली बाकीचो इव्हेंट करपा खातीर, बारीक बारीक अशे वेगवेगळ्यांनी कोणी बुक प्रिंट करपा खातीर, कोणी आनी कार्यक्रम करपा खातीर ग्रँड्स ल्हान मागिल्ली, ते इव्हेंट्स जे आसा हे कंटिन्यू आसा. आनी आझादी का अमृत महोत्सव वीच इज इन कंटिन्युअस आसा, सो दॅट इट इज इन कंटिन्युएशन. आमी 60th इयर ऑफ द लिबरेशन्स ताच्या उपरांत आझादी का अमृत महोत्सव हे कंटिन्यू दवरला, सो दॅट जर आनिकूय इव्हेंट्स जे आसा हे इन कंटिन्युएशन आसा. बट मेन इव्हेंट म्हणजे 60th इयर ऑफ द लिबरेशन स्टार्ट करता आसतना आनी क्लोजिंग पर्यंत ह्या वर्सभराच्या भितर घेतलेले इव्हेंट्स जे आसा हे 11 इव्हेंट्स ताच्या मुखार दवरले. In item number 7 of Annexure 1, तुम्ही सांगला ते सगळे तुम्ही केलं ते, आणि those are other sponsored events, but here item number 7 तुम्ही दाखवला सरकार तुमच्या दारीर, and in सरकार तुमच्या दारीर फकत 2 events दाखवलात. Those events are showing to be about 69 lakhs, which is almost 70 lakhs. काल मायक बंद उडयल्लो, आज बटन चलना, हें कितें स्पीकर सर? बंद उडयलो तुजो? काल बंद उडयल्लो स्पीकर सर, काल बंद उडयल्लो.
कोणी बनवून उडयलो काल कोण बॉन उडयलो ते चॅक कराय कोणान बॉन उडयलो स्पीकर सर मातशें हो बटन चलना आज हें कितें काय जालें हूंय येत स्पीकर सर मातशें हें चॅक कराय बटन व्हडलो आहा हिंगा अरे आवाज आयकूंक येता काल काल व्हेरीफाय कर कोणी बनवून उडयला कंटिन्यू विजय काल कोणी बनवून उडयला त्याचा मायक हा आम्ही तो तेणीच काढला जस्ट हांव जॉयंट क्वेश्चन हें आहा दामल्यार नंबर 3 येता अशें जावंक जायना आफ्टर एवरी क्वेश्चन यू हॅव टू क्लीन इट अप which is not happening here. चेक Yeah, I was saying under item 7 of Annexure 1, response given shows Sarkar Tumcha Dari for 2 days on 10th and 11th May 2022, and is almost 70 lakhs has been spent. But in the address of the Honorable Governor on 29th March 2022, under item number 10, Tumi Sangla Inga, the 12 mega events under caption Sarkar Tumcha Dari, that is less government and more governance, were organized. Now, this means only of this year. I had asked specifically question about 3 years. This has not been indicated. Now, also, I have got RTI information of all the Sarkar Tumcha Daris which have been organized. All the information is here. But this information has not been given to us. I also see from your total, in total dakhwalte of these 11 events, it is coming to 29 crores, 25 lakhs, 35,661. Now, I have made a list of events. Can I just give this? I want to place this on the table of the House. Event management companies, I don't know whether they are event management, but they have been given these. Sunlight Media has been given 6 crores 15 lakhs 98,805. Vinayak Decorators has been given 13 crores 77 lakhs 10,356. Sean Advent has been given 14 crores 74 lakhs 70,877. Mirchi Republic Media Production has been given 7 crores 2 lakhs 4,860. All these have not been reflected, all these figures. Plus, I have got additional figures which I want to lay on the table of the House. It's a summary of the data on the expenditures of the last 3 years. I'll just give this. Which shows that 5.4 crores was spent in financial year 2021, which is 58 lakhs was spent on celebrating CM completing 2 years in office, 52 lakhs was spent on India at 75, 4.3 crores was spent on opening ceremony of 60th celebration at Kampal Ground. Then secondly, in financial year 21-22, total 18.52 crores was spent, of which 8 crores was spent on closing ceremony of 60th celebrations, 9 crores was spent on National Women's Parliament. I don't know why funds didn't come from the center. Then 5.35 crores was spent in financial year 22-23. And other events not included in the list are 2.5 crores for Yuva Employment Fair on behalf of the Labour and Employment, where 14,000 youth registered for 5,500 vacancies, but according to the governor, only 557 got jobs. 3 crores for Safe Soil on behalf of Agriculture Department, 5 crores for Purple Fest, and 3.5 crores for Under 17 World Club. My question now is, these figures are so frightening. We have just hardly 3 months, which is a quarter left. How many more events are you planning to hold, and how much you intend on spending in this balance period by 31st March for events directly or indirectly by or through Department of Information? स्पीकर सर, पयलो प्रश्न तेंच्यांनी विचारला पळय न्ही, तुमी सरकार तुमच्या द्वारे फक्त 2 दिसाचो एकूच इव्हेंट हांगा दाखयला वीच स्पेंड्स 70 lakhs रुपीज. बरोबर आहा तेंचें. उरलेले सरकार तुमच्या दारी जे सगळे कार्यक्रम आसा हे GAD डिपार्टमेंटान ऑर्गनायज केल्ले आनी रेस्ट ऑल डिपार्टमेंट जे GAD आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान एक्सपेंडिचर केल्लो, सो दॅट इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान एक्सपेंडिचर करूंकूच नाशिल्लो, सो दॅट तो हांगा रिफ्लेक्ट जावचो ना. तेंचो दुसरो प्रश्न जो आसा पळय न्ही, कितले तुमी एक्टिविटीज प्लॅन केल्या काय म्हणून. वेरियस एक्टिविटीज आझादी का अमृतकाल हाच्या अंतर्गत प्लॅन केल्ल्या, फाटल्यो प्लॅन केल्ल्यो एक्टिविटी अप टू द 31st March ह्यो कंप्लीट केल्या. इन द फ्युचर प्लॅनिंग एक्टिविटीज ज्यो आसा ह्यो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट डिसायड करतले, आनी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट इज एन इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी फॉर द पब्लीक.
सो दॅट टायम टू टायम जेन्ना जेन्ना नवीन इव्हेंट येता एखादो कार्यक्रम करपाचो आसता आनी सरकाराचें इन्फॉर्मेशन जर लोकां पर्यंत पावोवपाचें आसत जाल्यार आमी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या मार्फतूच पावोवंक शकता. स्पीकर सर, सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम एकदम हायलायट जाल्लो कार्यक्रम. आतां पर्यंत जेंका 35 डिपार्टमेंटां स्पीकर सर त्या मतदारसंघात वता आनी 35 डिपार्टमेंटाच्या मार्फत वेगवेगळ्यो सर्विसीस लोकांक ज्यो दिवपाक जाय पळय न्ही त्या आमी ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत दिता. एग्रीकल्चरच्या पासून आमी बर्थ आनी डेथ बर्थ सर्टिफिकेट, रेशन कार्डार नांव घालप, कोणाचें वोटींग कार्ड, ही सगळीं कामां स्पीकर सर तुमच्याय काणकोण कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाला, जाय जाल्यार हॉल्डोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी पयलीं एकदां जाल्लो, परतूय जर करपाक जाय आसत जाल्यार करपाक कांय हरकत ना. स्पीकर सर, म्हाका तरी दिसता पर्सनली म्हणजे अजुनूय बी जेंच्यो आमी कितल्योश्योच सर्विसीस ज्यो लोकां पर्यंत पावोंक नासल्यो त्यो सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात आमी वेगवेगळ्या गांवांनी पावल्या. म्हणजे सांग्या सारकेल्या ठिकाणी तर ताका इतलो मोठो रिस्पॉन्स आशिल्लो, जवळपास एक दीस न्ही तर आमकां तो कार्यक्रम 2 दीस करचो पडलो. वेरियस इन्क्लुडींग लोकांचे इन्क्लुजन ऑफ द नेम ऑन 1 and 14 ह्या पद्दतीचे सुद्दां सगळे म्हणजे मामलेदार, तलाटी अशी वेगवेगळे एडमिनिस्ट्रेटीव वर्क्स जे आसा इन्क्लुडींग म्हणजे आमी हेल्थ डिपार्टमेंटाचे डॉक्टर्स सुद्दां म्हणजे ऑल द मेडिकल फेसिलिटीज आमी थंयसर अवेलेबल करता. ताचो फायदो म्हाका दिसता मॅक्झिमम लोकांक जाता. मॅक्झिमम लोक जे आसा ह्या सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाचो बेनिफिट्स घेता. म्हाका दिसता जर तांकां थंयसरूय कार्यक्रम लावपा जाय जाल्यार लाव येता हें म्हाजें म्हणणें आहा. Honourable Speaker, my last question. I welcome the Honourable Chief Minister if he is wanting to have a Sarkar Tumchadari in my constituency. But I don't want money to be spent. I will get it organized for you so that we can do things. We want that money should percolate to the people. लोकांची लाडली लक्ष्मी स्किमाचे पयशे पावनात. गृह पयशे टायमान पावनात. And even the installments which are coming don't come on time. We don't want money to be spent on event managements. We have information I have with me. On 10th October 2021, you tendered 3.6 crores for outdoor advertising, out of which you have paid 2.82 crores, knowing this election was coming. At October run, and you know that by January, February, the election code will come into force. For 3 months, what was this money being spent? Was this only nothing more than an event management firm running the government, or was this wasteful expenditure of public funds? Tumi poishe modon, आमी कितले जाण निवडून आयले, but this was the money of the public exchequer which was spent. स्पीकर सर, आमी सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाचेर पयशे मोडटाय लोकां खातीरूच मोडटा. लोक थंयसर जे येता सगळ्यांक जेवणाची बाकीची सगळी वेवस्था जी आसा ही ह्या कार्यक्रमांतल्यान केली वता. आनी सातत्यात जे सरकार काम करता तेजी जर एडवर्टायज करून तें काम लोकां पर्यंत पावना जाल्यार स्किमी आसतल्यो, योजना आसतल्यो त्यो लोकांक कळूच शकना. आनी ते करपा खातीरच म्हाका दिसता पार्ट ऑफ पब्लिसिटी म्हणून हे पयशे स्पेंड केले वता. तांच्यांनी विशय जो काडलो लाडली लक्ष्मी. स्पीकर सर, गव्हर्मेंटात ऑलरेडी म्हणजे मॅरीड केसीस ज्यो लग्न जाल्ले सगळे केसीस आसा त्यो 31 मार्च पर्यंत आमी सगळ्यो क्लियर करपाच्यो ठरयल्या. एकूय लग्न जाल्ली केस इवन दो हांव कळपा खातीर म्हणून सांगता रिजेक्टेड हांवें ऑलरेडी मिनिस्टरांनी डिपार्टमेंटाकूय सांगलां. फाटले एक 4-5 वर्साच्यो केसीस वेरियस बारीक बारीक इश्यू खातीर कोण 40 वर्सां उपरांत सुद्दां जी लग्न जाल्ल्यो केसीस आसा त्योय जाता तितके बेगीन क्लियर करच्यो. कारण आमचे सगळे बाकीचे अशे सगळे गरीब लोक जेंच्यांनी हेच्या खातीर एप्लाय केले बट वेरियस रिजना खातीर पेंडींग उरलेल्यो 31 मार्च पर्यंत सगळ्या जाणांक मेळटल्यो. उरली ग्रह आधार थोडेशे स्ट्रीमलायन करपाक उरल्या. 13,000 अर्ज पेंडींग आसा एप्लिकेशन फॉर्म तेय बी कन्सिडर करपाक लायल्यात. एकदां स्क्रुटनी जाली काय ह्या 31 मार्च पर्यंत तांकां एकोमोडेट करप आमकां शक्य जातलें. आमी अननेसेसरी एक्सपेंडिचर सरकाराचो करिना. आमी कंट्रोलान एक्सपेंडिचर करता. त्या खातीर तर आमचें फायनान्स डिपार्टमेंट एक्टिवली ह्या विशयाचेर काम करीत आसा. श्री विजय सर सर. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान रिप्लाय दितना म्हणलें की जे इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान पयशे मोडल्या त्यात तुमकां उत्तर मेळटलें म्हणून. सरकार तुमच्या दारी 2 प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन करता, उरिल्ले प्रोग्राम GIDक केले म्हणून मुखेलमंत्र्यान आतां उत्तर दिलें. उत्तरा प्रमाणे अशें दिसता की 29,25,35,661 रुपया एप्रॉक्सिमेटली 30 कोटी रुपया तुवें गेले 3 वर्सान इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान मोडल्या. इन एडिशन टुरिजम मोडटा, ESG मोडटा, GTDC मोडटा, सोशल वेलफेअर मोडटा, एग्रीकल्चर मोडटा आनी आतां तूं म्हणटा GID मोडटा म्हणून. स्पीकर सर, गेले 3 वर्सांचे आमी क्वेश्चन विचारला. गेले 3 वर्सान बाब प्रमोद सावंत मुखेलमंत्री आसतना ताणें 6,450 कोटी मार्केट बॉरोईंग केल्लें आहा एज लोन्स.
कोंकणीन एक म्हण आहा की फेस्तां करता लोन घेवन म्हणून, ते भशेन स्पिकर सर हें जाता. म्हळ्यार कितें की सण करपाक रीण काडप. तुमकां कितें स्पिकर सर एक मिनिट. आतां मुखेलमंत्री जेन्ना हें आमकां उत्तर दिता तेन्ना आमी विचारलेलें ताका की हें तूं खंयचे स्किमीन बसयता. तो म्हणटा हें नॉन प्लॅन एक्सपेंडिचर. दुसरें, सगळे जे व्हडले व्हडले पयशे मोडल्या हे पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल, म्हजे कडेन एक लिस्ट आहा फूल, सगळी पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल दिला. म्हणल्यार कितें, मुखेलमंत्री आपली 2 वर्सां कंप्लीट करता म्हणून 58 lakhs एक मोडटा. ताका खबर नाशिल्लें तो 2 वर्सां कंप्लीट जातलो म्हणून, काय मदींच काडपाचें आशिल्लें ताका. 60 वर्सां लिबरेशनाची जातली म्हणून इनॉग्रल फंक्शन कितले 6.5 कोटी 5.8 कोटी मोडटा. खबर नाशिल्लें तुमकां तें जातलें म्हणून. वाय पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल? पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल म्हळ्यार कितें, फंक्शन जावप. एक मिनिट मुखेलमंत्री, म्हजो क्वेश्चन पॉयंटेड आहा. फंक्शन जावन मागीर तुमी कॅबिनेटान हाडटात आनी पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल दिता. तुमचे ओन स्वेरींग इन सेरेमनीक एक एक्टिविस्टान केस घाली, विजिलन्स इन्क्वायरी जाली. तुम्ही गेले आनी तुमी सांगले इरेग्युलरिटीज आसा बट दे आर वेव्ड ऑफ. कितें स्पिकर सर, दीस इज पब्लीक मनी, दीस कांट बी वेस्टेड लायक दीस. आनी हो सरकार इव्हेंट मॅनेज्ड सरकार, इव्हेंट करता, इव्हेंट मॅनेजर तुमकां मॅनेज करता आनी इव्हेंट मॅनेज सरकार जाला. स्पिकर सर, म्हजो पयलो क्वेश्चन आहा, मुखेलमंत्री आतां इव्हेंट मॅनेजमेंट कशेंच सोडना. आतां लेटस्ट एक आमकां तांणी बुलेटीन काडला की सगळे डिपार्टमेंट इन्क्लुडींग हेल्थ म्हणटा मनशाचें काळीज फाल्यां कौसाले मनीस मेलो थंय पसून पयशे मोडप ना. पुणून सप्लिमेंटरी ग्रांट्स 22 कोटी रुपया मागता. 22 कोटी. म्हजो पॉयंटेड क्वेश्चन तुमकां इतलो आहा की हाऊ डू यू जस्टिफाय स्पेंडिंग दीस एज नॉन प्लेन एंड post facto approval? Is non-plan equal to post facto? I have also been a cabinet minister, so I know the house rules and the rules of business. Please tell me this. Or first question, म्हाका 3 question विचारपाक रायट आहा. क्लब्ड क्वेश्चन. स्पीकर सर, पयलीं जेणी विचारलें 6,000 कोटी लोन काडले म्हणून सांगलें. आमकां 3 वर्सां खातीर एप्रॉक्सिमेटली लोन घेवपा खातीर 8,000 सुमार आमकां परमिशन्स आशिल्ले. भितरले 6,000च घेतला. पयली गजाल 6,450. हय रे, 6,450. 8,000 आनी ऑड फिगर आमी लोन घेवंक शकताले, तितके घेवंक ना. दुसरें, सगळीं लोनां रिवायज केली. जी 13% आसली ती सगळी 7% हाडली. गेल्या 20 वर्सांक लोनां घेवन दवरलेली पळय न्हू, ती सगळी रिवायज करून 7% हाडली. तें म्हत्वाचें आसा तितकें स्पीकर सर. दुसरो जो तेणी विशय जो मांडलो रिगार्डींग हाजो टेंडर प्रोसेस जो आसा पळय न्ही, हाजो कंप्लीट केल्लो आसा. नो डावट it is a post facto approval घेतला ताका, but the tender process has completed all the approval except one. ना स्पीकर सर, आता मुखेलमंत्री कसो घुवणायता पळय. हांव म्हणटा तुवें लिस्ट दिलां, तुज्याच आन्सरान लिस्ट दिलां. लिस्ट कितें म्हणटा, इंटरनॅशनल योगा डे. हो इंटरनॅशनल योगा डे त्याच वर्सा जाता न्ही, तो कितें नवो जालो ना. शॉर्ट व्हिडिओ ऑन गोवा स्टेटहूड डे जावपाचोच आशिल्लो. तुजे 9 गोंय एक जैत कथा 9 शो केले तुवें राजीव कला मंदिर. स्पीकर सर, हे कितें हाडून न्हू, टेंडर करप ना. शहाजान मॉडल दिवप आनी मागीर कॅबिनेटान हाडप. शहाजान मॉडल सगळ्यांनीच अडॉप्ट केला. स्पीकर सर, पयशे लोकांचे. स्पीकर सर, हांवें ताका परत एकदां सांगलें, हेजो एक जर सोडलो जाल्यार बाकी सगळ्याचो टेंडर प्रोसेस कंप्लीट. अरे टेंडर आतां केलो. पोस्ट फॅक्टो म्हळ्यार कितें सर? स्पीकर सर, टेंडर पोस्ट फॅक्टो करूंक ना. टेंडर प्रोसेस कंप्लीट केला. सो फक्त तो स्पीकर सर व्हडल्यान उलयलो काय ना, लोकांक मागीर तेजें खरें दिसता. हळू उलयता. बरें. आतां लोक उलयता म्हणून तुका लोक क्वेश्चन विचारता. आतां तुवें सगळे डिपार्टमेंटाक पयशे मोडपाचे बंद केल्या. तुवें 22 कोटी आतां एक्स्ट्रा मागल्या इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीन. हो क्वेश्चन इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचो. आनी हे 3 म्हयन्यान कितले इव्हेंट आहा तुजे? तो क्वेश्चन तुका तेंच विचारतलो. तो मातसो चड लोव विचारलो न्ही, पूण तुवें ताका आन्सर दिला. तो इंग्लिशीन उलयता, हांव कोंकणीन उलयता सादी. स्पीकर सर, वेरियस इव्हेंट आझादी का अमृत महोत्सव हाजेर प्लॅन केल्ले आसा. ताज्या खातीर ही एप्रोप्रिएशनान ताका ग्रँट मागलेली आसा. स्पीकर सर, दुसरो प्रश्न. एक प्रोग्राम लास्ट क्वेश्चन. ना 2 जाले. नो स्पीकर सर, म्हाका मेजून कळटा. 1 2 3 म्हाका मेजून कळटा. स्पीकर सर, सेफ सॉयल म्हणून एक प्रोग्राम जालो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो म्हणून सांगला. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान शेतकरी व्हेले
सेफ सॉयल म्हणटा तुका एप्रोच जाले, तुका एप्रोच जाल्ले ते ईशा फावंडेशन तुका एप्रोच जाल्ले जाल्ले पळय आन्सर कितें दिला तें पळय. मागीर दुसरें म्हणशी हांगा तुजी फायल म्हणटा OSD बर्वे आणि हे इनिशिएट केलें म्हणून. बर्वे नोट घालता, आमचो एक फ्रेंड होतो आत्माराम बर्वे, 27 जुलै 2022 तो नोट घालता. कितें घालता की हे चीफ मिनिस्टर विशीस तांचे ईशा फावंडेशनाचे खंयच हांगा तुजे कडेन कम्युनिकेशन तूं दाखयना. हांवें RTI घाल्या, प्रश्नांक तुमी उत्तर दिनात. RTIंतल्यान आमचे कडेन ऑलरेडी उत्तर आसा. सो तुमी कॅटा करतात, कॅटा करूं नाका, आमी मातशे हें चिंतून आयिल्ले आहा. फर्स्ट थिंग, तुमी हे जे प्रोग्राम केलो, एग्रीकल्चर मंत्र्याक खबर आसतलें की 1,25,00,000 रुपया टोकटेचे क्रॉप कॉम्पेन्सेशन अजून पेंडींग आहा. तूं तें दिना आनी इव्हेंट करता ते शेतकऱ्यांक हाडून. कितें चल्लां रे? आनी तांचे पयशे मरते, तांकां पयलीं फारीक कर म्हणटा, तूं इव्हेंट करूंक आयला. स्पिकर सर, आनी ते पयशे ईशा फावंडेशनाक डायरेक्ट दिल्ले न्ही जाल्यार बरें जावपाचें. ते कितें तरी करपाचें. ते सेव सॉयलूच न्ही, सेव म्हादय म्हणपाचें. ते जी सेव म्हादय म्हणटा तुमच्या डिक्शनरीनूच ना, नाजाल्यार गव्हर्नराच्या एड्रेसान येवपाची. स्पिकर सर, म्हाका दिसता हो कॉलोसल वेस्ट ऑफ मनी. म्हणून एक लास्ट हांव मुखेलमंत्र्याक सांगूंक सोदतां. दिल्ली अशेंच जालां. दिल्ली जालां की आम आदमी सरकारान थंय जे कितें पयशे मोडले ते थंयचे गव्हर्नराक दिसले की हे पॉलिटिकल पब्लिसिटी म्हणून. आनी तांणी कितें सांगलें की सरकारा कडच्यान रिकवर कर म्हणून. हांगा 2 उत्तरां तुमी डायरेक्ट दिल्या की BJP सरकाराचो अचिव्हमेंट हाजे खातीर तुवें टेंडर दिला. BJP, नॉट गोवा गव्हर्मेंट. स्पिकर सर, म्हजो डिमांड आहा की हाजेर हाफ एन आवर डिस्कशन घे, नाजाल्यार हाऊस कमिटी अपॉइंट कर. कित्याक शेकड्यांनी कोटी रुपया इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणून सरकार काबार करता. मेन स्टेक होल्डरांचे पयशे दिना. ताणेंच आतां म्हणिल्लें आहा की लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधाराचे पयशे पावूंक ना, शेतकऱ्यांचे पयशे पावूंक ना, आनी तुमी इव्हेंट करता. आतां स्पिकर सर म्हादयच्या नांवान एक इव्हेंटर करता. ओके म्हणटा तो, इव्हेंट करुया अवेरनेसा खातीर, इव्हेंट करुया म्हणटा तो. म्हजो डिमांड आसा की हाऊस कमिटी तूं अपॉइंट कर. तूं जर क्लीन आहा, हाऊस कमिटी अपॉइंट कर. स्पिकर सर, हाजेर हाफ एन आवर डिस्कशन तूं दिवंक शकना, कित्याक तुवें सेशन येदेशें केलां, तातूंत आनी टायम ना. आमी मागतात हाऊस कमिटी अपॉइंट कर. इफ गव्हर्मेंट इज क्लियर, अपॉइंट द हाऊस कमिटी. अदरवायज यू आर अ इव्हेंट मॅनेज सरकार. स्पीकर सर, ईशा फावंडेशनचो सेव सॉल हो कार्यक्रम आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या कंबायनली ऑर्गनायज केल्लो. ईशा फावंडेशनचो कार्यक्रमाक जो रिस्पॉन्स जर पळयल्लो लोकांचो जाल्यार म्हाका दिसता खूब मोठो रिस्पॉन्स आनी बरो रिस्पॉन्स. अरे बरोच तो. ईशा फावंडेशनाचें कांय उलयना हांव म्हणटा की स्पिकर सर, पयशांची उदवास म्हाका उलोवपाक दिवपाक लाय. उलय, मागीर आमकां बंद करूं नाका. स्पिकर सर, एकूच मिनिट. एकदाच उलोवन cost towards making a documentary in full HD format on schemes and accomplishments of BJP government under the leadership of Pramod Sawant. कितें BJP कितें? स्पिकर सर, अशे पयशे अशे टेंडर काडूंक मेळना. ही वर्क ऑर्डर आहा म्हज्या हातान. कितें चल्लां हें? सर, गव्हर्मेंटाची पब्लिसिटी आनी पार्टीची पब्लिसिटी एकूच, सेम मनशाक कॉन्ट्रॅक्ट कशें जावंक शकता? हाऊस कमिटी जायच आमकां हाजेर. बिकॉज सर, जे बाब विजय सरदेसायन मांडलां, I will be very specific and I would request the Honorable Chief Minister to answer very specifically. Now, these events are done through information and publicity, and it looks like there is a scam of crores of rupees. It involves creative minds, engineers, architectures, yes, sogle munis aspak jay, experts in fabrication. Now, I would like to ask the Honorable Chief Minister, how does this tender specifications are prepared by the Information and Publicity Department? Are there expertise in the Information and Publicity Department? Kindly give us the name, qualification, designation of this tender specification. Now, Speaker sir, what looks like is there is an in-house agency in the Information and Publicity Department. There seems to be blue-eyed boys in this department, and they have been given favorable tenders, Speaker sir. So, Speaker sir, Maka
एक उल्लेख करपाक जाय. सी आय हॅड रेज्ड and I had tweeted because एक minute. See, with regards to one tender, and I had tweeted with the Purple Fest, tender जो जाल्लो, how was the work started even before opening of the tender? आणि हांग information जे आहा, it is that the same tender has been specified even by the tourism department and the information department. हे कितें चल्लां Speaker sir? This how can the same tender be floated? पयलो मनीस येता, tender open question हुणे tender start जाता. What is this happening Speaker sir? So I request that there has to be House committee and we have to investigate these tenders floated for last 10 years. Speaker sir, I'm here. For 3 years. 3 years are to me, Speaker sir, House committee galchi. Yes, मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, ईशा फाउंडेशना वयल्यान तो ईशा फाउंडेशन न्ही तो आता उलयता पर्पल फेस्ट. आणि सभासद बसून घ्या. विरोधी पक्ष नेते. Speaker sir, how does the legislative affairs? बसून घ्या. No. पॉइंट ऑफ ऑर्डर मुख्यमंत्री कडून काय लेजिस्लेटिव्ह ऑफिसर किती उभं राहता. पॉइंट ऑफ ऑर्डर सगळे उभे राहता. तो आपण सीएम ऑनरेबल मुख्यमंत्री उलयता तेन्ना स्पीकर सर जेन्ना क्वेश्चन विचारता आन्सर दिवपाक जाय. आता तुम्ही स्पीकर तो आन्सर दिवपाक परतून इंटरप्ट करता स्पीकर सर. हे कितें स्पीकर सर? येस स्पीकर सर, पयलीं विजय सरदेसायान जे विचारलें ते आन्सर दिवच्या पयलींच तुमी अपोजिशन लिडराक उबो केलो. आतां आन्सर कोणाचें दिवपाचें? बाब विजय सरदेसाय दोन्ही दिये. तो पयलीं उबो रावलो मरे. काय ना प्रॉब्लेम ना आमच्या भितर काय ना. सारक्या मरे. एक स्पीकर सर विजय सरदेसाय बसून घ्या. विजय सरदेसाय बसून घ्या. हाऊस कमिटी. स्पीकर सर, पयलो कार्यक्रम सेव्ह सॉयलचो कार्यक्रम. हांवें परत एकदां सांगता, सेव्ह सॉयलचो कार्यक्रम म्हणजे पयले फावटी श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम हो कोणाकूच आफयनासतर फूल जाल्लो कार्यक्रम आनी इतल्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम जालो आनी खरोखरूच खूब बरो कार्यक्रम एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान ऑर्गनायज केल्लो आनी तेचो फुडलो पार्ट म्हणजे त्यांची टेक्निकल टीम ऑलरेडी येवन एग्रीकल्चर यांच्या बरोबर उलोवप सुरू जाला आणि गोंयांतली सेव्ह सॉयल मुवमेंट गोंयांत सुरू करपा खातीर वेगवेगळ्यो एक्टिविटी ताजो टेंडर प्रोसेस आनी बाकीचे सगळे कंप्लीट केल्ले. स्पीकर सर, हांवें परत एकदां सांगता, हितूंतले सगळे टेंडर्स आतां जितके उलयल्या एक्सेप्ट वन टेंडर जो कॅबिनेटाक एप्रुवल आसा, अदरवायज बाकी सगळ्या टेंडरांचे टेंडर जाल्या. तेंचो मागीर तांकां पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल घेतलो आसतलो बट तेजो टेंडर प्रोसेस कंप्लीट केला. उरलो अपोजिशन लिडर पर्पल फेस्टाचेर उलयलो. पर्पल फेस्ट हो इव्हेंट वो सोशल वेलफेराचो इव्हेंट आसा. तो हांगा हाडून ताका लिंक करता आसत. तेजी कदाचित एडवर्टायजमेंट पार्ट जो आसा किंवा ताका तो इन्फॉर्मेशनांतल्यान दिल्लो आसा. त्या खातीर अननेसेसरी तो इव्हेंट हाऊ डिड इट स्टार्ट बिफोर इवन इट बीइंग टेंडर्ड? इट वॉज डन बाय द इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट. हाऊ कॅन द वर्क स्टार्ट? हाऊ कॅन यू आता टेंडर उक्तो जाल्लो आनी काम सुरू? हे कसलो कायदो स्पीकर सर? व्हॉट इज दिस? एंड आय हॅड ऑल्सो आस्क्ड हिम, डू यू ऑल हॅव this सर म्हणजे बसून घ्या. आन्सर इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या वतीन सगळ्यो टेंडर प्रोसेस हाज्यो कंप्लीट केल्ल्यो आसा. हांव परत एकदां सांगता आनी त्यानुसारूच सगळे इव्हेंट जाले. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री क्लियर हाऊस कमिटी कित्याक भिता ना? हाऊस कमिटी कित्याक भिता तो? स्पीकर सर, सगळें जर कंप्लीट आहा जाल्यार हाऊस कमिटीक भिता कित्याक? कितें तर लिपोवचें आहा. Speaker sir, I be permitted to take question number 2A. Question number 2A. Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, this is about the Maupa airport. It is about the acquisition, specific question as far as acquisition is concerned. Totally, ते मातशें कॅन्सील करता जायना जे आहा ते रिक्वेस्ट सेक्रेटरी कन्सिडर cancel करू लाय. 78 lakh square meters. Sir, 78 lakh square meters were acquired. instruction देतो. राव रे कोणतं मारला म्हणते? मारे. शिष्य काय रे? अरे तू खबर तुझी कितें जालें?
तो विचारता आसतना दाबले मरे ते तू कन्फ्यूज जाला. येस अलेक्स स्पीकर सर तो आता उलयन टायम वेस्ट करता. माझी गरज ना विजय. तू उलयन टायम वेस्ट करता स्पीकर सर. आता स्पीकर सर 78 लाख स्क्वेअर मीटर एक्वायर केली फ्रॉम द फर्स्ट एक्विजिशन अवॉर्ड्सान. मागीर केली 29 लाख स्क्वेअर मिटर्स. मागीर केली 80 टोटली एरिया एक्वायर्ड इज 81 लाख. ओके एक स्पेसिफीक क्वेश्चन आहा सगल्यांक लँड लुजरांक स्पेसिफीक क्वेश्चन तांकां सगल्यांक पयशे मेळ्ळे काय नाही आनी मेळ्ळे जाल्यार कितले जाणां मेळ्ळे आनी कितल्या जाणां मेळ्ळो नाही आनी कित्या लागो मेळ्ळे. स्पीकर सर हातूंतल्या जवळपास 40% लँड लुजरांक हातूंतले पयशे मेळूंक ना. कारण हितूंतले पयशे न मेळपा खातीर तांच्यांनी दुसऱ्या जाणांनी क्लेम पयशा खातीर घातलेले आसा आनी ऑलरेडी तांच्यो क्लेम्स ज्यो आसा ह्यो डिस्ट्रिक्ट कोर्टात चालू आसा. हे एक्सपडायट करपा खातीर फास्ट ट्रॅक कोड ऑलरेडी आमी एस्टाब्लीश केला आनी एक एडिशनली हांव स्पीकर सर सांगता हांकां 3 टायम्स पयशे एडिशनल दिवपाचे हेजे 2015 डिसिजन घेतलां आनी ताज्या उपरांत तांकां 3 पटीन चड पयशे मेळपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर आतां पर्यंत जवळपास ऑल टुगेदर जवळपास 46 crores ऑफ रुपीज हे पेमेंट केल्या एप्रॉक्सिमेटली आनी उरलेले पयशे जे आसा पळय न्ही कोर्टान डेपॉझीट केल्या म्हणजे 3 टायम एडिशनल पयशे दिवपाचे सिव्हील एविएशन डिपार्टमेंट मार्फत दिता. उरलेले पयशे तेंचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा मार्फत दिता. स्पीकर सर आमकां 100% लोकांक पयशे दिवपाक जाय. तांच्यांनी जर आपल्या मदले डिस्प्यूट्स जर क्लियर जाले आसत जाल्यार पयशे जाता तितके बेगीन डिस्पर्स केले वयतले. ज्यांच्यो कोर्टात काही केसीस आसात त्यो त्यांच्या भितरले इंटरनल डिस्प्यूट्स आसात प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्सचे ताका लागून उरल्या. स्पीकर सर आता प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्सांक लागून उरल्या त्यो फास्ट ट्रॅक केले. इज समबडी मॉनिटरिंग हाऊ मेनी पीपल आर देर मे बी पार्टली थोड्यांगे ऑब्जेक्शन्स हे आसतले some will have no major objections. Is any mechanism there so that they receive fast? And what is the compensation? 3 times compensation that मेळ्ळा ते कितले total amount? What is the rate per square meter they have got after that 3 times? I would like to know. 1000. स्पीकर सर आमचो SLO जो आसा तो ते मॉनिटर करता. SLO मोपा खातीर आमी खास करून अपॉइंट केला आनी तो ह्यो केसीस सगळ्यो फास्ट ट्रॅकाकूय मॉनिटर करता आनी तांकां जो रेट दिला तो रेट स्पीकर सर हांव सांगता म्हाका आत्तां खबर मातसो हांव घेता आनी सांगता रेट एक्झॅक्टली आमी 3 टायम्स मॉनिटर दिल्या उपरांत कितलो रेट जाता तो. स्पीकर सर आमची इच्छा आसा की तांचे पयशे जे आसा हे जाता तितके बेगीन तांकां मेळचे म्हणूनय आमचो प्रयत्न आसा. त्या खातीर हांवें कन्सर्न MLAकूय सांगलां की तुमी जाता तितके बेगीन तांकां तेंचे एक्सपडायट करपाक जाय केसीस आनी तांचे पयशे आमकां तांकां रिकवर बेगिनात बेगीन दिवपाक जाय. इट इज एन 360 rupees 3 times. 3 times is 122. 60 rupees and 40 rupees. 320. Initially it is in 40. Initially 40 rupees on the hedalle tenche. Now we are paying in it. Now we are paying in 120. 40 रुपयांनी केल्ली ती आमी 120 करता 120 पेमेंट करता. 80 रुपीजांनी केल्ली ती आमी 320 पेमेंट करता 214 करता. 360. Because sir, will the government consider, because some of them have been physically, they have been due to the acquisition have been physically removed. Can some more compensation be given? Some of them have lost everything because 60 rupees. First it was 40 rupees. Now it is 60 rupees. Speaker, 3 times sir. more. 3 times more. Is it 60 into 3? 60 is the 180 rupees. Or 3 times more compensation dit mudla. Whether the compensation Speaker sir, land acquisition process 2008 सुरुवात जालो 2011 पर्यंत थोडो कंप्लीट जालो आनी उरलेलो 2012-13 सगळो फुल सोंपलो. सुरुवात जाल्ले तेन्ना 40 रुपयांनी दिल्ली बट सगळ्या जाणांक 40 रुपयांनी सुद्दां सुरवातीक जेका पेमेंट केल्लो तेजो रेट मागीर वाडोवन 3 टायम वाडोवन 120 रुपयांनी स्पीकर सर दिली आमी. जेचो 80 रुपयांनी रेट आमी पयली सुरवात जाल्लो तेका 240 रुपीजान दिल्ली आसा. नेक्स्ट चंद्रकांत शेट्टे. आमची ज्यांची जागा गेल्या तांकां 3 टायम्स दितले म्हणून सांगला
टायम फ्रेम कितें दवरलेलो आसा की बाबा तांकां फास्ट ट्रॅक करून 2 वर्सांनी मेळटले 3 वर्सांनी? एक. दुसरो प्रश्न, ज्या लोकांची खरीच जागा गेल्ली आसा हांची, तांच्या घरान तांकां जॉब मेळटले, स्पेशली मोपा एअरपोर्ट, अशी काळजी घेतलेली आसा काय ते जॉब सगळे म्हणजे सगळ्याच पेडणेकारांची वचोंक ना? ज्या लोकांची गेल्या तांच्या घरान असो एक सर्वे आसा की बाबा 500 घरां गेली, 500 घरांतल्यान प्रत्येक घरान 2-2 भुरगे आसा, कितल्या भुरग्यांक मोपा एअरपोर्टाचेर थिंगा जॉब मेळ्ळा ना, तांकां प्रायोरिटी म्हणून दिला, अशें कितें आसा? स्पीकर सर, आमकां पयशे दिवपा खातीर आमकां टायम पिरियड न्ही, जेचे डॉक्युमेंट जितके बेगीन कंप्लीट करून जो दिता ताका पयशे दिवपाची सरकाराची आतांय तयारी आसा. म्हणजे आमी 2 वर्सांनी दितले, 3 वर्सांनी दितले अशें न्ही. जेणी आपले डॉक्युमेंट कंप्लीट केले ऑन अ नेक्स्ट म्हणजे ताका 8 दिसाच्या भितर तेजे पयशे जे आसा हे ताका दिले वता. आतां पर्यंत म्हणजे जवळपास आमी 60 crores रुपीज पर्यंत पेमेंट केला. 15 crores पयलीं जाल्ले 3 times मेळून 45 crores, 60 crore पेमेंट केला. उरलेले तेंचे जे पयशे कोर्टात ज्यो फास्ट केसीस सुरू आहा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे पयशे कोर्टात डेपॉझिट आसा, सिव्हील एव्हिएशन डिपार्टमेंटाक एडिशनल 3 times दिवपाचे आहा, ते बजेटरी प्रोविजन करून एवरी टायम म्हणजे जश्यो केसीस सोंपना फुडें तांचे पयशे आमी सगळे दिवपाची तयारी आहा. स्पीकर सर, आमदार चंद्रकांत शेट्टी यांच्यांनी जॉबाचो प्रश्न मांडलो. स्पीकर सर, तांकां प्रायोरिटी 100% पेडणेकारांक प्रायोरिटी दिवपाक जाय. आतां पर्यंत जवळपास थंयसर 1200 भुरग्यांक जे आसा ही एम्प्लॉयमेंट कंप्लिटली प्रायवेटात म्हणजे पेडणेकारांचीच एम्प्लॉयमेंट 80% हे जे आसा 2263 एम्प्लॉयमेंटांतले जवळपास 1200 भुरगे जे आसा हे पेडणेकारांक एम्प्लॉयमेंट प्रायोरिटी दिल्ली आसा. तांचे म्हणणे आहा त्या अनुसार एक सर्वे रिपोर्ट जो आसा हो तसो सर्वे रिपोर्ट स्पेसिफीक ना, बट प्रायोरिटी थंयसली जी लोकल पंचायती आसा ज्यो 6 पंचायती लागता थंयसले लोकप्रतिनिधी आनी जे लँड लुजर लिस्ट हांकां विश्वासान घेवन हें काम केलें वता. तांचो लोकल MLA आनी लोकल सरपंच पंच हांकांच सगळ्यांक प्रायोरिटी घेवन तांकां जॉब दिवपाच्या बाबतींत आसतलें, टॅक्सी दिवपाच्या बाबतींत आसतलें, बिझनेस एक्टिविटीच्या बाबतींत आसतलें. मॅक्झिमम प्रायोरिटी ह्या लोकल लोकांक दिवपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3. Speaker sir, no. I need to ask. Speaker sir, no. Speaker sir, I'm Ravale. Speaker sir, दोन क्वेश्चन जायना मरे. Speaker sir, no, 3, no. Speaker sir, see. Speaker sir, yes. I just had a suggestion. Speaker sir, I had no. Yes sir. Speaker sir, speak. हांगा फेज 1 जो आशिल्लो मोपा एअरपोर्टाचो वो ओरिजिनली 3000 कोटीचो फेज 1 आशिल्लो. स्पीकर सर, 3000 कोटीचो फेज 1 आसतना 9 लाख स्क्वेअर मिटर GMRक सिटी सायड डेव्हलपमेंट म्हणून करपाक दिलो, कित्याक 3000 कोटी कॉस्ट आशिल्लो. सबसिक्वेंटली तांणी एस्टिमेट ऑल्टर केलो आनी 1900 कोटीन एग्री जाले. 1100 कोटी कमी केलो तांणी. सो दे हॅव स्पेंट 1100 crores लेस, बट गव्हर्नमेंट वेव्ड ऑफ द 40% दे वूड गेट इन द 9 lakh square meters फॉर सिटी साइड डेव्हलपमेंट. स्पीकर सर, आता GMR सांगता की 2780 कोटींनी आम्ही बांधलो. म्हजो एक प्रश्न हा मुखेलमंत्र्याक, आता तुका हे एअरपोर्टाचे 40% रेव्हेन्यू मेळूंक जाय फ्रॉम 2016 5 years, whatever, but from 2016 5 years, आता वी आर इन 2023. सो तुका 40% रेव्हेन्यू मेळटा काय तेंय तू वेव करता? कित्याक स्पीकर सर, 1 minute, टेल मी द रिझन फॉर वेविंग ऑफ दिस 9 lakh square meters. 9 lakh square meters सिटी साइड डेव्हलपमेंटान 40% जे तुमकां मेळपाचे आशिल्ले ते तुम्ही वेव केले, ते तुम्ही घेतले आणि फुडले तूं 40% जे आतां GMRचें ऑपरेशन आसा तातूंत तूं तांचे कडच्यान पयशे केन्नाच्यान घेवंक लागतलो काय तेंय वेव करतलो? स्पीकर सर, अकॉर्डिंग टू द एग्रीमेंट, एक म्हणजे पयली गजाल ज्या दिसाच्यान ऑपरेशन सुरू जाता तेन्नाच्यान 2 वर्सां उपरांत सरकाराचो रेव्हेन्यू येवपाक सुरवात जातलो. म्हणल्यार आतांच्या उपरांत एक्झॅक्टली 2 वर्सांनी 37.5% ऑफ द रेव्हेन्यू हो गव्हर्मेंटाक येतलो. हांव परत एकदां सांगता, आतां ऑपरेशन सुरू जालां तेन्नाच्यान 2 वर्सांनी सरकाराचो रेव्हेन्यू येवपाक सुरवात जातली. पयलींचे 9 लाख स्क्वेअर मिटराचे सांग सिटी साइड डेव्हलपमेंट. या सॉरी, इट इज नॉट 37 बट इट इज 36.99 रेव्हेन्यू शेअर जो आसा हो गव्हर्मेंटाचो आसा. रिगार्डिंग स्पीकर सर, तांणी जो टोटल म्हणजे आमी 9 लाख कितें म्हटलें स्टार्टिंगाक 9 लाख स्क्वेअर मिटर ताका दिले, कित्याक ताजो फेज 1 प्रोजेक्ट कॉस्ट आशिल्लो 3001 कोटी. मागीर तुम्ही ऑल्टर केलो आनी 1900 कोटीचेर एग्री जाले. इन बिटवीन दीस हे 9 लाख जे स्क्वेअर मिटर ताका दिल्ले तातूंत तुका 40% येवपाचे आशिल्ले ते तुम्ही वेव केले.
स्पीकर सर 9 लाख स्क्वेअर मिटर स्पीकर सर. तूं प्रॉपर्टी तुजे कडेन व्हडल्यो आसत, आमचे कडेन तितल्यो ना. स्पीकर सर तो भाटकार. ओके भाटकार 9 लाखाचो न्ही, तुवें 9 लाखाचो भाटकार भायलो केलो GMRक. स्पीकर सर तो भाटकार. मळकर स्पीकर सर हांव उलयना. म्हाका प्रॉपर्टी सरदेसाय म्हणून आयकलां तुवें म्हणिल्लो कोणें. स्पीकर सर हांव हेजेर येता की ताणें जो सांगला की टोटल एरिया जी आसा पळय न्हू सिटी सायड डेव्हलपमेंटाचो इन्क्लुडींग रेव्हेन्यू शेअर जो आसा हो सरकाराक येतलो. टोटल ताका आमी जी प्रॉपर्टी दिल्या ओके त्या प्रॉपर्टींतल्यान तेणी आतां पर्यंत जी युटिलायज केल्या प्रॉपर्टी उरलेल्या प्रॉपर्टीन हांव टेक्निकली म्हणजे कितल्या प्रॉपर्टीन सिटी सायड डेव्हलपमेंट करतलो तो आत्तां म्हाजे कडेन ना. बट डेफिनेटली जे सिटी सायड डेव्हलपमेंट जी जातली त्याचोय रेव्हेन्यू शेअर जो आसा होय सरकाराक येतलो. स्पीकर सर स्पीकर सर ना स्पीकर सर एकूच स्पीकर सर टोटल 2000. अरे मोपाचो पेडणेकारांक उलोवंक दिना तुमी उलयता तुमकां कसली राव मरे हांव उलयता मरे बरें आमकां पेडणेकार विचारता. स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान विचारलेले सांगला की त्यांनी जॉब दिले म्हणून. आय वूड मानता जॉब दिले म्हणून पूण कसले जॉब दिले मरे. स्पीकर सर ह्या रिपोर्टा प्रमाणे सगळे आहात ते सेक्युरिटी गार्ड हेल्पर असले दिल्यात आणि जॉब GMRचे आहात ते 112 आहात. बाकीचे जे आहात ते लोकल कॉन्ट्रॅक्टर त्यांचे सब कॉन्ट्रॅक्ट दिला त्यांचे अंडर सगळे आहात ते सेक्युरिटी गार्ड स्कॅनर असले जॉब आहात. इतले बारीक बारीक जॉब. आयज पेडणेकारांनी आपलो जागो गेला 81 लाख स्क्वेअर मीटर 9 लाख स्क्वेअर मीटर स्पोर्ट्स सिटीक 6 लाख स्क्वेअर मीटर इलेक्ट्रॉनिक सिटीक. आयज पेडणेकारांनी फक्त दान केला जागो आणि आयज तांकां काय मेळना. आयज सगळे जाण उलयतात पूण पेडणेकारा खातीर कोण उलयनात. आणि जर पेडणेकारा खातीर आयज उबे रावंक जाय जाल्यार आमी सगळे रावचे पडटले. स्पीकर सर आणि एक दुसरें म्हटल्यार तेंच्यांनी थंयसर एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर केला. थंयसर कमीत कमी भुरग्यांनी 631 भुरग्यांनी ट्रेनिंग केला. बरे बरे भुरगे शिकलेले BSc MSc केल्लेल्या भुरग्यांनी थंयसर ट्रेनिंग घेतल्या आपले जॉब सोडून. आणि थंय जॉब सोडून तेंच्यांनी हे ट्रेनिंग घेतलेलें आणि आयज ट्रेनिंग घेवन ते घरा आसात आणि आयज तांकां जॉब ना. हेचे उत्तर म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दिवचे कित्याक आयज आमी थंय जेन्ना बसतात तेन्ना आवय बापूय भुरग्याक घेवन येता आणि पांयां पडटा. आमी गव्हर्मेंट जॉबाक रडटा म्हणून आयकलां हांगासर मोपा एअरपोर्टात जॉब दी म्हणटा. आमी उत्तर कितें दिवपाचें कोणाक सांगपाचें ह्यो प्रश्न हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर विचारूंक सोदतां. स्पीकर सर आमी जे म्हटलें की 2000 आणि एप्रॉक्सिमेटली ऑड भुरग्यांक आतां पर्यंत GMR आणि त्यांचे अलायड कंपनीज ज्यो आसा ज्यो थंयसर ऑपरेट करता तांच्या खातीर घेतल्या. तितूंतले 1200 भुरगे हे पेडणेकार आसा. आणि डेफिनेटली स्पीकर सर दुसरे एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर हे भुरगे 631 भुरगे आतां पर्यंत जेंचे थंयसर ट्रेन जाल्या. उरलेल्या भुरग्यांक ट्रेनिंगाची फेसिलिटीज ते अवेलेबल आसा. स्पीकर सर इन लॉंग रन आतां भुरगे जे म्हणजे फुडल्या एक 2-3 वर्सां भितर 1000 भर भुरगे एप्रॉक्सिमेटली थंय घेवपाक जाय जे स्कील केल्ले आसतले. तेंच्यांनी वेगवेगळे कोर्सीस तेंच्यांनी एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटरांतल्यान कंप्लीट केला. डेफिनेटली स्पीकर सर ह्या भुरग्यांक थंयसर ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. आमदार बाबजी तारुलकर हाणें आपलो कन्सर्न पेडणेकारां विशयी सांगलो. म्हाकाय चिंता आसा स्पीकर सर लोकल भुरग्यांक आसता थंयसर ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय. पेडणेकारांच्या उपरांत गोंयचेय भुरगे जे आसा पळय न्ही हे थंयसर लागपाक जाय. हाज्या खातीर सरकाराचो माझ्या सोंपोंक ना माझ्या सोंपयता मरे तूं मदींच उलोवनी मरे पेडण्याचे कितें तुमी मदीं उलयतात. स्पीकर सर एजन्सीज जे आहात स्पीकर सर जे एजन्सीज आहात जे तेंच्यांनी काडले तांकां आतां डिसकंटिन्यू केल्यात. आणि हे जॉब्स आहात हे जॉब्स जे आहात न्हू तांकां घरा बसल्यात. हे इतले भुरगे घरा बसलेले आहात जे एजन्सीक काम करतात ते. आमकां थंयसर परमनंट जॉब मेळटले की ना हे आमकां प्रश्न जाय. स्पीकर सर कंटिन्यू करता. एक मिनिट स्पीकर सर परत आणि एक विशय आहा थंयसर धनगर समाज आहा थंयसर तेंचे ते टेनंट आहले लाखांनी स्क्वेअर मिटराचे टेनंट आहले तांकां 36,000 स्क्वेअर मिटर जमीन दिल्या. सिव्हिल एविएशनान 36,000 जमीन दिल्या. थंयसर 11,200 नांवार केल्या आणि थंय 24,200 अजूनय सिव्हिल एविएशनाचे थंयसर आसा. आणि थंय देवाचे थंयसर हे आहा थंय सगळे देवाक पांयां पडोंक वयतात. आणि थंयसर तो कुडको आहा तो कंप्लीट भायर दवरला एअरपोर्टान ना. हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तांकां दिवचे ते देवाचे थंयसर नाल्यार थंय कांटारा पार्ट 2 जावं थंयसर तांकां ते प्रॉपर्टी पयली दिया काडांनी. स्पीकर सर पयल्यान पयली आमचे थंयसर जी धनगर कम्युनिटी आशिल्ली त्या टेनंट म्हणून लागूंक नाशिल्ले. बट ते कोर्टान गेल्या उपरांत कोर्टाच्या इन्स्ट्रक्शनाच्या उपरांत तांकां 14 जाणांक घरां बांदून दिल्या. तांकां देवूळ बांदून दिलां. 16 कोटी रुपया अप्रॉक्सिमेटली तेंच्यांनी स्पेंड केला. तांकां ग्रावंड आनी बाकीच्यो फेसिलिटीज थंयसर अवेलेबल करून दिल्या. स्पीकर सर इवन दो म्हणजे तांच्या भुरग्यांकूय वेगवेगळ्या जॉबाक जे आसा ते थंयसर घेतलेले. आतां तेणी एकूच मुद्दो जो भितरलो मांडलो
की थोडे जाण कन्स्ट्रक्शन करता आसतना कन्स्ट्रक्शन कंपनीनी जे कामाक आशिल्ले तांकां घेवपाक जाय डेफिनेटली ताका मेळून म्हणजे तांकांय बी परमनंट जॉबान थंयसर GMR आनी उरलेल्या अलायड कंपनीनी घेवपा खातीर सरकार प्रयत्न करतो. GMR CSR पॉलिसी आसली ती अजून पर्यंत काय CSR फंड यूज करूंक ना तेणे. प्रवीण स्पीकर सर, सगळेच उलयता मोपा बद्दल आनी हांवच उलयना. आयज उलयता कितें आयज आमच्या पेडणेकरांक जे पळय हे मेळ्ळले आसा पयशे, म्हाका दिसता चण्याच्या दरान मेळ्ळले आसा. आयज हे म्हाका दिसता खंय तरी पेडणेकरांक फटोवपाची कामां चल्ल्याय. म्हाका दिसता पेडणेकरांक आयज गव्हर्मेंट म्हणटा इतली वर्सां कित्याक लागले तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. गव्हर्मेंटान आपली टीम लावन थिंगासर जाता इतले बेगीन हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक शकना कितें. गव्हर्मेंटान स्पेशल टीम मागोवचे आनी थिंगासर ते सांगून तेंचे जाता इतले बेगीन हे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे. म्हाका दिसता सरकारान आयज सांगता कितें जॉब दिल्या म्हणून. जॉब म्हाका दिसता सरान सांगला आतां 100 कितले 1200 कितें जॉब दिल्या म्हणटा. म्हाका दिसता हे जॉब हेतूंतले आमचे आतां सद्या कितले आहा रायट नाव तितले सरान सांगचे. कित्याक म्हाका दिसता जे पळय आयज सांगलेले आहा नंबर्स ते रॉंग आहा. हे तेंच्यांनी कॅल्क्युलेशन केल्ले केन्ना जेन्ना स्टार्ट जाल्लो मोपा काम तेन्ना पळय त्या हेतून आयज स्टार्ट जाल्लो आतां मोपा जेन्ना स्टार्ट काम केल्ले पळय आयज पासून तेंच्यांनी ते सगळे लेबर्स पासून म्हाका दिसता डेली वेजीस लायताले ते पासून धरलेले आहा. आयज कितले आहा आमच्या मोपा जॉबाक पळय तितले म्हाका नंबर्स दिवचे. सद्या म्हाका दिसता आतां ते नंबर दिल्या पळय आमकां 1200 इतले जॉब आमकां मेळोंक ना. जे लँड लुजरांक सांगतात कितें आमी जॉब दिल्या म्हणून. म्हाज्या घरा कडेन डेली म्हाका दिसता 100 ते 200 लोक येता फकत जॉबाकूच. फकत येता आनी जॉबाक मागता. आनी कितें विचारपाक तुमकां जॉबाक प्लस आतां ह्या लँड लुजर आहा सर, लँड लुजर आहा तेंचे अजून प्रश्न सॉल्व जायना. ते येदे व्हडले फायली घेवन भोंवतात ते अजूनय. कित्याक प्रॉब्लम सॉल्व करिना सरकार. Because I would like to add, because this is regarding the land acquisition of MOPA. Now the Honorable Chief Minister, don't mintan kabar. The Honorable Chief Minister says that the acquisition was 46 crores. It is 45.35 crores. Now, Speaker sir, maka this barik मनशांक कित्याक सोतावपाक जाय. सुपर फास्ट ट्रॅक कर त्यो केश्यो. फास्ट ट्रॅक न्हू सुपर फास्ट ट्रॅक कर. I think that you need to bring in a law otherwise, Speaker sir. हे बारीक लोकांक त्रास जाले because their grandfathers' names are now Naimo. Manohar Airport will be Manohar, Speaker sir, if the government makes the farmer happy. Otherwise, other Manohars will be happy. Yes. स्पीकर सर, हांव जवळपास बाब प्रवीण आर्लेकर हांच्यांनी विचारलेलो जो प्रश्न आहा पळय न्ही 2263 नांवां जाय आसत न्ही ही जाल्यार ताका दिता. आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ हाऊस जेणे करून पेडणेकारांच्या आयच्या डेटीक भितर 1301 नांवां. आयच्या डेटीक कितले आहा ते जाय सर. आयच्या डेटीक 1301 नांवां ही पेडणेकारांची आसा. सद्या आतां कामाक आहा. आतां सद्या कामाक आसा ते. जाय जाल्यार तूं आनी जीत मेळून व्हेरीफाय कर. जे 1301 नांवां आयक न्ही म्हाजे आतां तुम्ही दोगूय लिस्ट घे आनी व्हेरीफाय करा पेडणेकारांची. एकूच रिक्वेस्ट स्पीकर सर, एकूच रिक्वेस्ट की पळय थंयसर शॉपां येतली सगळे येतले. आतां GMRचो कंट्रोल त्या शॉपांचेर आनी स्टोरांचेर नासतले आनी ते भुरगे थंय कामाक कशे लागतले. तेका लागून एक रिक्वेस्ट आहा की आमची एक कमिटी बसोवन तुवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ती लीड करची. आमकां दोगूय आमदाराक कॉन्फिडन्साक घेवया. तेंचो एक ऑफिसर GMRचो घेवचो आनी एक कमिटी फॉर्म करची. स्पीकर सर, आमच्या सिव्हिल एव्हिएशन डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी मॉनिटर करता. दोनूय गजाली करता. म्हणजे हेज्या फुडें थंयसर इवन दो डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट आनी इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जे मेळपाक जाय प्रायोरिटी म्हणजे पेडणेकारांक मेळपा खातीरय बी आमी प्रयत्न करता. दुसरें, आमी फास्ट ट्रॅक कोर्ट ऑलरेडी एस्टाब्लीश केला. तो युरीन सांगला त्या प्रमाणे सुपर फास्ट कसो करपाचो पळय न्ही तोय पळयता. आनी जेणे करून आमचो SLO हे करून जाता तेंच्यांनी बी कॉपरेट करचें. कारण शेवटी डॉक्युमेंट सरकार हाडूंक शकना. म्हणून हांव परत एकदां सगळ्या पेडणेकारांक लँड लुजर्स आसा तिक्यांकूय सांगता की तेंच्यांनी आपले डॉक्युमेंट्स जे आसा हे जाता तितके डॉक्युमेंट्स जर हाडून दिवपाक शकले बेगिनात बेगीन
जाल्यार आमी तेंचे जाता तितके बेगीन पयशे दिवपा खातीर तयारी आसा. सरकार तांचे बेगिनात बेगीन तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय हाच्या खातीर काम करता. आज मोपाचे सगळे उलयतात आनी मोपा हो आमच्या खातीर सगळ्या गोंयकारां खातीर अभिमानाची गोश्ट. हाचे बद्दल कसलोच लुबाव ना. पूण इतली वर्सां जे आमी दाबोल्ले आज ट्युरिस्टांक नाल्यार गोंयकारांक केटर केले ताजे बद्दल कितें? ताजे बद्दल सरकारान आश्वासनां दिल्या आमी तो दवरतले म्हणून आज सगळो फोकस खंय तरी आज मोपाचेर गेला आनी मोपा सोडून आज दाबोले खंय तरी सायडीन दवरला. सरकारान क्लॅरिफाय करचें दाबोलींचो स्टेटस कितें आसा, कित्याक आज थंय खूब जाणांक आज चाळोवपाचें काम चल्लां. सरकारान ताजेर सोंपता. जिरोवर सुरू जाता. जिरोवर उल्लेख Alex Segura. Speaker sir, I would like to bring to the attention of the Honourable Minister for Sports the pathetic condition and total neglect of the sports ground constructed and developed at Lotuli village. Besides this, Government of Goa has also spent lakhs of rupees on a sports hall in Betalbati village. The structure is on the verge of collapse. I request the Minister to look into it immediately, please. Shri Sankalp Amonkar. Press button. Hello. Fear and anxiety in the minds of the people, especially the traditional fishermen of Katembaina beach area in Murmagaon constituency, due to discharge of sewage from sewage treatment plant at Katembaina beach by Sewage and Infrastructure Development Corporation of Goa Limited. The fishing community and the people residing in the area have been complaining about the foul smell, the water pollution, and the place turning into unhygienic, thus creating breeding ground for mosquitoes. Due to this water pollution, the fishing activities of our traditional fishermen at Katembaina have been hampered, thus affecting their livelihood. If no action taken on time, then it will be adversely affect the health of the locals, their fishing activities, and the tourists visiting the Baina beach. Honorable Minister for Environment, may please look into the matter urgently. Speaker, sir. Krishna Sagar. Answer ke zero just mention. Just mention. No, issues or raise kala Sankalp Baban. Oh, issues or asa. Oh, आमकां खबर आसा स्पीकर सर. पूण ताका संकल्प बाबा सांगूंक सोदता की STPचे उदक वचना ते बाकीचे वयले जे झोपडी आसा तेणी डायवर्ट केला ते उरले सकता. संकल्प बाबा सांगता स्ट्रिक्ट एक्शन घे हांव फाल्यांच्यान इन्स्ट्रक्ट घेवपाक लागता इतलें सांगता. Sir, chaos and anxiety in the mind of people due to non-availability of 108 ambulance in Vasco area. This problem is being faced by the people of Vasco for almost a year now, and an additional ambulance on priority needs to be stationed in Vasco area to cater to Vasco and Murmagaon constituencies. Sri Vijay Sarjai. Zaina. Speaker sir, I would like to draw the attention of my friend, the Honorable Minister for PWD, Mr. Nilesh Cabral, to the fear and anxiety in the minds of the people of Goa, especially the people of Korni and Boma and other affected villages, of the proposed expansion of NH4A, which will lead to the destruction of ancestral houses, damage to high-value utility infrastructure and the environment of the affected villages. Speaker sir, Gram Sabheni आणि त्यांच्या लोकांनी भोमाच्या आणि कोल्लेच्या ऑब्जेक्शनां घाल्या which have been disallowed by the land acquisition officer. They have suggested an alternate bypass which is shorter, which is cheaper and which will go through fallow fields, avoiding human settlements. हाच्या खातीर हांव मागता मंत्र्या कडेन आनी मातशें जाता जाल्यार उत्तरूय दिवचें आतां कशें दिलां ते भशेन की हेरिटेज देवळां जर तूं भोमाची राखतलो, तूं तांची प्रायवेट घरां राखतलो, तूं विलेजी वॉर्ड सेपरेट करूंक दिवचो ना बिकॉज ऑफ दीस. So if an alternate, cheaper and a shorter route is provided, why do you not agree to that? Yes. Speaker sir. Sri Ranjit. सांगता स्पीकर सर. कित्याक म्हाका सांगपाक जाय स्पीकर सर. Very good. तो इशू तो सांगता स्पीकर सर. मे बी ताका इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन आहा. स्पीकर सर, हो जो नॅशनल हायवे आसा हो 1971 नोटिफाय जाल्लो. आतां आमी खंयच्या सरकारान नोटिफाय करूं ना.
आणि जेन्ना नोटिफाय जाता स्पीकर सर तेका ऑलरेडी जे सेंट्रल लायनीच्यान 40 मिटर्स सोडपाक जाय. आता तो पळय सांगता पळय घरा वयता ते स्पीकर सर एंटायर स्ट्रेचाचेर फक्त कंपाऊंड वॉल वयता तितू भितर थोडीशी घरा वयता तेज डावट ना. देऊळ स्पीकर सर एक देऊळ वचना स्पीकर सर. स्पीकर सर तेका तेजे घरा कडेन वयता आसतले आमच्या प्लॅना भितर वचना. तेजे खंयचे देऊळ तेका विचारू. स्पीकर सर माझे सांगपा हांव सांगता की खंयचे देऊळ वचना आणि आमी ऑलरेडी तेजे लक्ष घातलेले आसा आणि हांव एश्युरन्स करता खंयचेच देऊळ वचना स्पीकर सर. ग्रामसभा सांगता स्पीकर सर घरा आसतले सर खंयचे उलयता तो स्पीकर सर उलोवपाक दिता तो फक्त उलोवपाक दिता तो फक्त आपणच उलोवता. आन्सर करता स्पीकर सर तो आन्सर कर म्हणटा आन्सर करतना उठता. ते स्पीकर सर लास्ट टाइम सांगलेले मातशें लक्ष घाल ते स्प्रिंग बी आला कुर्चीक ते सांगा उलय सांगा तुम्ही. स्पीकर सर एश्युरन्स दिता एक देऊळ वचना स्पीकर सर. लोकांक मेळ मरे स्पीकर सर आन्सर करपाक दिना स्पीकर सर. स्पीकर सर खंयची देवळां वचना एश्युरन्स तुमकां दिता स्पीकर सर. दिव्यांजी वेगस. Like to bring to the attention of Honorable Minister for Environment and Climate Change, there is fear and anxiety in the minds of people of Benaulim constituency and the people of coastal belt at large due to drastic sand erosion taking place for last so many years. Especially last year, 2022, Kolwa, Sernabati, Benaulim, Kavelosim beaches had massive sand erosion. Gabion walls were proposed, but till date neither gabion walls nor planting of natural vegetations nor any measures in place to avoid erosions. As we talk, yesterday, 16 January 2023, Mobor Coast at Nostiar had massive sand erosions which has occurred. The people of coastal belt have apprehensions on the intention of the government, the steps the government intends to take in this matter. Because sir, गेलते बट कोलवा एकलो बुरगोय मेलो हे इरोजन जाऊन तिंगे जाऊन सो अजून बुसान इरोजनाचेर आख्या कोस्टल बेल्टाचेर एकूय मेजर गेल्लो ना गेलते असेंब्ली सेशनात सोन आता. सो आय थिंक वी नीड टू पे अटेन्शन ना जाल्यार बीच काबार जावन वयतल्यो आनी एनवायरमेंट प्रोटेक्शनूय कांयच जावचें ना. श्री विनेश बोरकर. Sir, fear and anxiety in the minds of Goan on the recent killing of leopard in Goa. Minister for Forest is sought in this shocking incident of trapping, killing and then removing teeth and nails of leopard at Dabar Padi in Kepe. As per the news published in Daily Gomantak today, January 17, refer to the newspaper clip attached. As we suspect that the nutritious interstate mafia and poachers involved in selling these animal parts in foreign customers is active in Goa. What Forest Minister is doing to do? Speaker sir, one more thing. आमचे थंय कोले आयज बायन पडटा सानंद्री कॉन्स्टिट्युन्सीन सो तेजेरूय लक्ष घेवचें आनी दुसरें म्हणजे 70रीनूय सेम इन्सिडंट जाल्ले चार अशे लेपडांक मारून उडयल्ले सो एश्युरन्स दिवंक जाय मिनिस्टरान की हे इन्सिडंट्स परत घडपाक जायना म्हणून. सर बिबटो वाघ आनी तेणी जो म्हटलो पळय न्ही आतां मेळ्ळा तो बिबटो आनी 70रीन मेल्ले ते वाघ सो 70रीन जनवरांच मेल्या. फॉरेस्ट मिनिस्टर हांव परत एकदां सांगता ते टायगर ओके आनी हे जो टायगर जनवार न्हू अरे वायल्ड जनवार न्हू हांव सांगता ते म्हाजें कांयच म्हणणें ना तेजो कन्सर्न बरोबर आसा स्पीकर सर. आमकां जे कोण म्हणजे फासाक लावन जनावरां मारपाचो जो प्रकार आसा म्हणजे डुकर मारपा खातीर जे फास लायतात तितून हे बिबटे किंवा बाकीचे येवन फसतात आनी ताका लागून त्यांनी दुसरो कन्सर्न जो व्यक्त केलो की तेंची नाक म्हणजे तेंची कातडी हे काडून जे विकपाचो तो म्हणटा सर हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिता की तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली अशा पद्दतीन जर कोण वावुरता आसत आनी गांवांनी सुद्दां जर अशा पद्दतीचे फास घालून जर मारपाचो प्रयत्न करता आसत जाल्यार ते बंद करचे. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हांव इन्स्ट्रक्शन दिवन एक्शन घेवपाक लायता. हांव कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता गोमंतक न्यूज पेपराकूय की आयज तेंच्यांनी पब्लीश केलें म्हणून. देव बरें करूं. Fear and anxiety in the minds of the domestic water users, consumers of the state. The department is issuing water bills sometimes in respect to non-working meters and meters with units which are not visible. Billing on average units which is much higher than actual usage of water
Hence, consumers are deprived of benefits of the monthly free scheme implemented by the department. A lot of people come to us, Speaker Sir, with such type of discrepancies. Sometimes the meters are charged, meter rent is charged as per the old meter. Minimum units are not fixed. I mean, fixed meters, the consumption is less than even the fixed. Sometimes all these discrepancies, plus थोड्यांगे येता मिटर रिडर येताय, थोड्यांगे मिटर रिडर सारखे फिजिकल व्हेरिफिकेशन करून ना मिटर भितर आसता आनी कितें आसता. सो मिनिस्टर एंड गव्हर्मेंटान लक्ष धरचें की people are getting the benefit of correct reading, and some meters which are there, whether new meters are to be fixed, whether what is to be done, because if this is not correct, if they don't get proper bills, the common man, the poor man is suffering. I bring many times notice to the minister also. Sheikh Carlos Ferreira. This is about insufficient ferries at Bethi, Panjim route. Fear and anxiety in the minds of the public due to insufficient number of ferries in the Bethi to Panjim route, especially during peak hours in the mornings and evenings. The steps the government will take to address the same. कित जाता ते सद्दां फेरी वयतात तेन्ना बसतात आनी मागीर एक दिसा फेरी बुट्टोली थिंगा. There is no proper this thing for management also there. People can't get in. There are big queues. Vehicles which are going in the ferry can't come out, and people coming out of the ferries can't go in. So the government should take certain steps on this. Yes. Speaker sir, एक फेरी आसा, आमी एकच फेरी आसा त्या रुटाचेर from Panjim to Bethi. But if you look at it, पयलीं जेन्ना आमचे 3 bridge आसात, and this ferry is particularly crowded in the morning session when students come from both the sides, and in the afternoon and in the evening. But in between, तातूंत भितर चड rush नासता. But even then, we have 3 bridges built across this. And right now, we have a shortage of ferries as it is on all the routes. And looking at, though it is single ferry, it makes 80 trips off and on. It is carrying around 6,000 to 7,000 passengers per day. And introducing another additional ferry, again, there are lots of other vessels which are navigating across. It is a crowded place there. We will analyze and we will see to that. In between, we had a meeting with the Honorable Minister, Honorable MLA, Mr. Kedar Naik also, to just find out whether there is a need. But चडशे तुमी सांगता तशें that vehicles do not travel. Most of them are either school students. जे passengers asat, they are loaded because all the vehicles, they try to move because it is faster to come over the bridge. So we will just inspect it, and once again I will conduct the Atun Bhitar analyze kartale whether there is really a need of another ferry, and we will try to put. And if in between, if we get Ro-Ro ferries, we will try to get all that kind of ferries also, so that the load at a time can take. Ro-Ro ferries, ek faudi tanga, they don't need to shift anika 360 degrees or turn marpak. Most of the time of ferries goes in that. You know, when any vehicle goes inside and he tries to make a turn within the ferry, and by the time the other vehicles are getting blocked on the way. So, त्या खातीर Ro-Ro ferries introduce करप अत्यंत गरजेचे आसा ह्यो crowded places, and we are trying to get it in the next financial year, because as it is in this financial year, we have not made a budget for such a kind of ferries. We are trying to get at least another 4 Ro-Ro ferries on these routes where there are crowded places. We can always introduce, and where there is a less crowd, we will try to shift these conventional ferries on that, and we will try to get a new Ro-Ro ferries where they can navigate very fast with a speedier rate. And they tanga turn marpache एवढ्यान भितर सरतासन time जाता, that time will be made less, and so that we will get a very good, convenient, speedy navigation. Thank you, sir. Yes. दुखवट्यांचा उल्लेख करता. या सभागृहाचे आदले आमदार सर्गेय श्री पांडुरंग राऊत गोवा राज्याच्या दिवचल मतदारसंघातले, तसेच पर्यटन, येरादारी आणि समाज कल्याण खात्याचे आदले मंत्री, तसेच पहिले आणि तिसऱ्या विधानसभेचे आदले आमदार, तसेच या आदल्या सभागृहाचे सभासद सर्गेय श्री शिवदास वेरेकार गोवा राज्याच्या फोंडे म्हालांतले,
न्हय येरादारी खात्याचे आदले मंत्री तशेंच पयले आनी दुसरे विधानसभेचे आदले आमदार. आदले पोप सर्गेस एमिटस बेनेडिक्ट 16 तशेंच भारताचे माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्रभाई मोदी यांचे आवय सर्गेस श्रीमती हिराबेन मोदी, उत्तर प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री आणि केंद्रीय संरक्षण मंत्री श्री मुलायम सिंग यादव, आदले केंद्रीय मंत्री सर्गेस श्री शरद यादव, नामनेचे उद्योजक सर्गेस श्री जे इराणी आणि सायरन मिस्त्री, स्वातंत्र्य सेनानी सर्गेस श्री जुलियो कार्दिया डिसोजा आणि श्री कृपानंद लांजेकार, आदले पर्यटन तज्ञ सर्गेस श्री डॉक्टर जो डिसोजा, गोंयचे वरिष्ठ पंचायत वांगडी सर्गेस श्री भागो भैरव वारक, फिल्म नाट्य संगीत सादरीकरण कला आणि गायन साहित्यिक या क्षेत्रांतले नामनेचे तियात्रिस्ट सर्गेस श्री सिरिलो फर्नांडीस आणि माताईस कुरेया उर्फ सेल्वी, नामवंत लेखक डॉमिनिक लापेरी, नामवंत पत्रकार श्री सर्गेस श्री गुरुदास सिंगबाळ आणि श्री अनंत साळकर, सर्गेस प्राध्यापक आदी एच डॉक्टर यांचा गोंयच्या राज्यशास्त्राचे संस्थापक म्हणून वळखता. ते गोंय विद्यापीठाचे वावुरपी उपकुलगुरू आणि गोंय विद्यापीठांतल्यान राज्यशास्त्र विभागाचे आदले डीन तशेंच विभाग प्रमुख आशिल्ले. सर्गेस श्री राजकुमार देसाय प्रबोधन शिक्षण सोसायटीचे वांगडी संस्थापक, नामनेचे अभिनेते सर्गेस श्री विक्रम गोखले, सर्गेस श्रीमती रजनी भेंब्रे, नामवंत साहित्यिक शिक्षणतज्ञ आणि कोंकणी चळवळीच्या उल्लेखाती योगदाना खातीर, नामनेच्यो कोंकणी लेखिका श्रीमती जयमाला दणायत, फुटबॉल खेळगडो सर्गेस श्री एडसा आरानेद द नासिमेंतो पेले. या सभागृहात या सगळ्यांचे आम्ही स्पीकर सर एकच राजन गोलतेकर विसरले तुम्ही म्हणपाक. राजन गोलतेकर वेटरन जर्नलिस्ट. येस येतलो उल्लेख जालो. या सभागृहात आम्ही या सगळ्यांच्यो भावना तांच्या कडेन पावयतले. मागीर सगळ्यांक 1 मिनट उबे रावन तांचे आत्म्याक शांती दिवचे. अभिनंदनाचे ठराव. श्री जगदीप धनखड भारताचे 14वे उपराष्ट्रपती म्हणून वेचून आल्याबद्दल, लायनेल मेसी यांच्या फुडारपणाला अर्जेंटिना पंगडाक विश्वचषक फुटबॉल जिखले खातीर, कुमारी भक्ती कुलकर्णी हांकां बुद्धिबळ खेळांत उत्कृश्ट कामगिरी खातीर प्रतिष्ठीत अर्जुन पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल, श्रीमती माया खरंगटे हांकां अमृतवेळ हे कोंकणी कादंबरी खातीर प्रतिश्ठेचो साहित्यीक अकादमी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल, नामनेचे साहित्यीक फादर मायरन बारेटो हांकां ताळो ह्या साहित्यीक वावरा खातीर 2022 वर्साचो प्रतिश्ठेचो साहित्यीक अकादमी युवा पुरस्कार आनी श्रीमती ज्योती कुंकळकर हांकां मयुरी ह्या भुरग्यांच्या कादंबरी खातीर 2022 वर्साचो प्रतिश्ठेचो साहित्यीक अकादमी बाल पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल, मास्टर एथन वाज
आणि बाली इंडोनेशियात जाल्ल्या आशियाई युवा बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपात वैयक्तीक रितीन खेळ खेळून तशेंच भारताच्या पंगडा खातीर भांगरा पदक जिखिल्ले बद्दल तेच मेरेन तांणी राष्ट्रकुल बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपाक 2022 वर्सां खातीर भारता खातीर भांगरा पदक जिखिल्लें. कुमारी पल कोलवाळकर मारवे मुंबय हांगा जाल्ल्या आशियाई खेळाक निवड ट्रेल्स आणि यूथ नॅशनल सर्तीक कांस्य पदक जिखिल्ल्या खातीर श्री प्रवीण दशरथ बांदेकर हांच्या उजव्या सोनेच्या बाहुल्या ह्या मराठी कादंबरी खातीर प्रतिश्ठेचो साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल एरिके J.D. सिकेरा आणि करण पंडित हांकां मोबान्सा केनिया हांगा जाल्ल्या ओपन टेनिस मुडो आंतरराष्ट्रीय मार्शल आर्ट चॅम्पियनशिपाक 2022 हांगा दाव्या आवृत्तीक 3 आणि 1 रुपया आणि 3 कांस्य पदकाची माळ जिखल्या खातीर कुमारी गुंजन नार्वेकर हांकां 12 वर्सांचे पिरायेचेर माउंट एव्हरेस्ट बेस कॅम्प चडिल्ल्या खातीर कुमारी दिया दिगंबर सावळ 16व्या आशिया बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपाक 2 भांगरा पदकां आणि श्रीलंकेत जाल्ल्या रॅपीड बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपाक 1 कांस्य पदक आणि 1 रुपया पदक जिखल्या खातीर श्री माणिकराव एन गावणेकर हांच्या श्रीरामकृष्ण अमृतवाणी या अणकारीत पुस्तका खातीर प्रतिश्ठेचो साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल ॲडव्होकेट उदय बेंब्रो हांकां पत्रकारिते खातीर नामनेचो चंद्रकांत केणी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल श्री जॉन फर्नांडीस हांकां उत्कृश्ट नाट्य बरोवपा खातीर प्रतिश्ठेचो संगीत नाट्य अकादमीचो पुरस्कार मेळिल्ल्या खातीर हे सभागृह माननीय समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हांकां द पर्पल फेस्ट हो सुवाळो अतिशय यशस्वीपणे घडोवन हाडून सशक्तीकरण आणि जागृता निर्माण केल्ले खातीर तांकां परबी भेटयता. हे सभागृह सगळ्या धर्माच्या लोकांक फायद्या खातीर यशस्वी रितीन तीर्थयात्रा येवजणेचो आयोजन केल्ले बद्दल सरकाराक आमी परबी भेटयता. मिस गौरी दीपक दवळीकर being completed as a commercial pilot from Goa आमी तांकां परबी भेटयता. गजानन देसाय फॉर साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळ्या बद्दल तांकां परबी भेटयता. तशेंच कायतान फर्नांडीस हांगा गोंय फुटबॉल असोसिएशनचे अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्ल्या बद्दल तांकां आमी परबी भेटयता. हे सगळे ठराव अभिनयाचे प्रस्ताव सभागृहाक आमी दवरतात. अभिनयाचो ठराव सभागृहात एकमतान मानून घेतल्यात. Ordinance to be laid, Mukhyamantri. Sir, I lay on the table the ordinance shown against my name in today's order. Yes. Nilesh Kabra, Parina Mantri. Papers to be laid. Papers to be laid. No, next. Chief Minister. Yeah. Yes. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Nilesh Kabra. Speaker, sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Revenue Minister, Speaker, sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Calling attention, Sri Michael Lobo and Krishna Sarkar. Speaker, sir, this calling attention is of utmost importance to the people staying in Kandolim Saipe village, Pilen, Saligaon and neighboring wards of Saligaon and Kalangut constituency. Fear and anxiety in the minds of the people staying in these villages that a massive fire which broke out
few days back at Berger Becker Paint Factory at Pilen Industrial Estate. Speaker sir, as we are talking today also, the fire has back again broken out. म्हणजे आयज परतून थिंगासर उजो लागला त्याच फॅक्टरीन. The sudden pollution which is created in the form of carbon monoxide and various other harmful gases in the environment, this has also put the lives of people at risk, because this factory is touching the residential area of Saipe Kandoli village. People who are suffering from asthma and chronic respiratory illness and infants, there was a major problem for 3 days. Water of the wells of Saipe and Pilen have been contaminated. The people were taken to safer places. The 2 wards were vacated when the fire broke out. Speaker sir, म्हाका दिसता Honorable Minister of Environment आणि Industry हेजेर reply दितलोच. But अत्यंत गरजेची गजाल is safety of the people touching this industrial estate is at stake. Honorable Chief Minister should intervene and see that this factory is relocated at much far place than where the residential people stay. म्हणजे जे लोक सायडीक रावता थिंगा. Yeah. Okay. Yes. Yes, yes. Let him answer. मंत्री. No, तू आन्सर कर. Speaker sir, the answer given, Vasta Speaker sir, it is already put on the system and आता distribution करता. So after that more किती असेल I will give information. So information is circulated for the answer. ते सगळे वाचून जायला वाचता म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. पण हांवें circulate केल्लें आसा, that will be circulated. If there is something to be asked over and above that, you can ask. And after that, I will answer together. Speaker sir. दिला रे, दिता रे. पोर्टला जेवलं रे. Speaker sir, there was a fire incident in the factory premises of Berger Becker situated at Pilen, Goa on 10/1/23. The Goa State Pollution Control Board immediately deployed both its mobile continuously eminent to monitor ambient air quality monitoring machines, one situated at Pilen, Saligo and one down at Wind at Penjim. The Department of Environment and Climate along with the GSPCB has monitored parameters such as PM10, PM2.5, SO2, NOx, SOx, ozone and ammonia. At Saligo station, all the parameters were within permissible limit except for CO, which was higher than 8 hourly average on 10/1/23 to 11/1/23, but much below the threshold limit of 25 ppm average of around 8-hour work shift. Thereafter, all parameters are within the limits with respect to both the stations, Speaker sir. The Department of Environment and Climate Change with the GSPCB has also started monitoring the water quality of Saipan Lake and 3 wells surrounding Saipan Wada Kandoli village on 11/1/23. The analyses have been collected today also, and report indicates that nickel range from 0.5 or to 0.17 mg, which exceeds the permissible limit of 0.2 mg. Copper ranges from 0.08 to 0.18, which exceeds the permissible limits of 0.05. The iron ranges from 0.79 to 2.24, which exceeds the permissible limits of 0.3. The board has also collected water samples additional of 10 wells around Saipe Wado on 16/1/23, and analysis is under progress. Any history to the general public has been issued not to, an advisory has been issued to general public not to consume water around the wells of Saipe Wado. The Department of Environment and Climate Change along with GPSB shall continue within the weekly sample as well as daily sampling we have suggested on the action on the same. And also PWD, wherever there is requirement of water tankers are being supplied, Speaker sir. Yes. Speaker sir, calling attention हाडपाक इतलेच important की थिंगा residential houses
are touching this factory. And earlier also in Kundai Industrial Estate जेन्ना ही फॅक्टरी आसली थिंगासोर उजो लागलो, थिंगासोर तेंच्यांनी हिंगा शिफ्ट केली आनी ही आतां बाउंड्रीचेर आहा. This is at the boundary of the village and the houses are within 70 meters. All the houses are within 70 meters below that hill. तेदूस उजो ते सायडीनसून सकला बसून लागलो. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खबर आहा, थिंगासोर येवन तेणें पासून पळयल्लें आहा. आमचो चेअरमॅन ऑफ GIDC बाब Alex Reginald Lawrence, he also came on the side. बाब आमचो केदार नायक सगळे येयल्ले. पूण the people who are staying within the vicinity are at risk. So my request to the Honorable Chief Minister is to relocate this factory. Aaj pottu uzo lagla tinga. Just 1 minute. Under Rule 16, I extended the House by 15 minutes. Speaker sir, आयज परतून उजो लागलो तेच फॅक्टरीक. आतां परतून फायर ब्रिगेडी गेले थिंगा. बरोच उजो व्हडलो लागला. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेजेर एक मिटींग आपोवपाची आनी एक स्टडी करपाची. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कलेक्टराक वो कोणाक तरी नेमलेलो आहा, पूण स्टडी करा वेदर दीस फॅक्टरी कॅन बी रिलोकेटेड समवेर एल्स. एंड इट इज द नीड ऑफ द आवर. पीपल आर स्टेईंग एट रिस्क. थिंगा रिस्क फॅक्टर आहा, लोकांचे लायव्स आर एट स्टेक. थिंगासोर गेस्ट हाऊसीस आहा सकला. Within 100 meters of this there is a hotel which is housing more than 150 rooms. Hilton Hotel adinga. So what I am trying to say, Speaker sir, is earlier also this factory had created a lot of problem of those wells being contaminated. म्हणजे आदी हिंगासोर 5 वर्सां पयलीं 7 वर्सां पयलीं कंप्लेनूय येयल्ले. एनवायरमेंट डिपार्टमेंट गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान चॅकूय केल्लें आनी थिंगासोर रिपोर्टूय जाल्लो की वेल्स आर बीन कंटॅमिनेटेड. ऑल द वेल्स. थिंगा ड्रिंकींग वॉटर ना फॅसिलिटी फ्रॉम द वेल्स बिकॉज इट इज बींग कंटॅमिनेटेड. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की ही फॅक्टरी वीच इज डेंजरस टू ह्युमन लायफ, हेजार्डस, थिंगासोर ऑल दोज टर्पंटायन एंड ऑल दोज अदर materials, raw materials which are being used to manufacture this paint, Berger, ती जी कंपनी आहा तितून जो हाडून तो स्टोर करता ते इन मोठ्या प्रमाणात. सो दिस इज व्हेरी मच रिस्की एट द एज ऑफ द विलेज वेर इट इज द कॉमन बाउंड्री वेर द विलेज स्टार्ट्स एंड द इंडस्ट्रियल एस्टेट. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेचेर एक कमिटी काडची, स्टडी करची आनी फॅक्टरी रिलोकेट करची. थँक्यू स्पीकर सर. केदार नायक. पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणटात ती म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आनी ऑनरेबल MLA मायकल सरान सांगलां तशें जी बर्जर बॅकर फॅक्टरी आसा ही लोकवस्तीक सामकी तेंकून आसा. एक 100 मिटराच्या भितर थंय म्हणजे गच्च घरां भरलेलीं आसा. आनी असो इन्सिडंट जेन्ना जालो, जेन्ना फायर ब्रेकआउट जालो, थंय लोकांच्या मदीं एक फियर निर्माण जालो की बाबा हें कितें जातलें आतां, हो उजो पालवतलो काय ना. तांकां दिसलें, थोड्या लोकांक दिसलें की भोपाल गॅस ट्रेजेडी जाल्ली तशें कितें जातलें काय कितें. म्हूण लोकांच्या मदीं इतलो हें पसरलो गैरसमज. म्हाका इनफॅक्ट CMाक कॉल करचो पडलो आनी CMतल्यान तेजेर बेगींतल्या बेगीन तेंचे कडेन कितें हेल्प जाता तो आमकां केलो. स्पिकर सर, सांगपाचें म्हटल्यार हेजो जो रूट कॉज आसा, जो कॉज आसा ऑफ फायर, ते एक शॉर्ट सर्कीट म्हणटा. हे बारीक शॉर्ट सर्कीट जर जावन येदी व्हडली फॅक्टरी जळपाक लागल्यो आनी इतले ते कार्बन मोनॉक्सायड आनी पॉयझनस गॅसीस तेंच्यांनी आमच्या पोल्युशनान एमीट केल्या. म्हाका दिसता गरज आसा स्पिकर सर ह्या फॅक्टरींक सगळें चॅक करपाक की असलो बारीक बारीक शॉर्ट सर्कीट आनी बारीक कारणाक लागून येदो व्हडलो उजो पेटूंक शकना. सेकेंड स्पिकर सर, हांकां म्हाका दिसता कॅमिकल, हेझर्डस कॅमिकल जे आसा इनफ्लेमेबल, हे थंय स्टोर करपाक तांकां लिमीट आसपाक जाय. तांकां ते दिसता स्पिकर सर, सगळे फायर ऑफिसर आसा ते विचारताले की हो उजो कितले पर्यंत लागतलो आनी कितले भितर स्टॉक आसा. स्टॉक तेंचे कडेन ते सांगपाक तयार नासलेले. म्हणून एक हेंचेर चॅक आसपाक जाय की हे इनफ्लेमेबल मटेरियल जे आसा हे कितले थंय स्टॉक करता पळय ते.
देवाचें एक बरें हें असलें थंय स्पिकर सर कांय आमच्या ह्युमन कॅज्युअलिटीज जावंक ना भितर लोक कांय कोण मरूंक ना पूण स्पिकर सर अशें जर फुडें आनीक जायत रावलें जाल्यार ही वायट घटना घडपाक टायम लागचो ना स्पिकर सर दुसऱ्या सायडीन जी इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा एंट्रन्स आहा त्या सायडीन लोकवस्ती सामकी कमी आसा म्हणून असल्यो ज्यो हेजार्डस ज्यो कॅमिकल फॅक्टरीज आहा जर ते सायडीन शिफ्ट केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या लोकांक थंय सायडीचे जे लोक आसा तांकां बरें जातलें म्हणून स्पिकर सर ते दिसा खरेंच तोखणाय करपाची फायर सर्विसाची तेंच्यांनी दीस रात काम करून हो बेगींतले बेगीन उजो म्हणटा तो कंट्रोलान हाडलो थंय फायर ऑफिसर नितीन रायकर बॉस्को कामत हे सगळे थंय आपूण हाजीर आशिल्ले आनी तोखणाय करचीशें दिसता IDC चेअरमॅन एलेक्सो रेजिनाल्ड हो पर्सनली आपूण तो उबो रावन म्हाका दिसता टँकर भायर भितर घेवपाक हांव आनी तो आसलो आनी ताणें पर्सनली इतलें काम केलां आमचो चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल तो हांगा पर्सनली पावलो तेंच्यांनी हें मॉनिटर केलें सगळी गव्हर्मेंट मशिनरी जी आसा थंय रातच्या राती आमी युनिकॅम जी फॅक्टरी आसा थंय मिटींग घेवन बेगींतले बेगीन हेजेर तोडगो काडलो स्पिकर सर सांगपाचें म्हटलें एकूच की मायकल MLA मायकलान सांगलां तशें की ह्यो ज्यो फॅक्टरी आसा ही रिलोकेट करपाची गरज आसा आमकां आनी एकदां हेजेर विचार करचो आनी दुसरी सायडीन जे हें आसा इंडस्ट्रियल एस्टेट ज्या सायडीन लोकवस्ती कमी आसा ते सायडीन ह्यो सगळ्यो आसा कॅमिकल फॅक्टरी त्यो थंय लोक रिलोकेट करच्यो थँक्यू मिनिस्टर सगळ्यांक उलोवनी सगळे ते कोणा कोणा येस आनी कोण आसा उलो कॉलिंग अटेन्शन दे स्पीकर आनी कोण माहिती जालो वयर नांव आहा मुगे नांव आहा अरे मुगे नांव उडयलें सेक्रेटरी हो ना स्पीकर सर मुगे उलय स्पीकर सर फायर जालो काय ना इमिजिएटली चीफ मिनिस्टर ऑफिसाक कॉन्टेक्ट करून आमी जावं बाब केदार आसलो मायकलूय आसलो सगळो सो मायकलूय आसलो वॉट एवर वी कूड डू वी डीड बट समवेअर खंय तरी आय थिंक वी लॅक्ट सिक्युरिटी मेजर्स एज फार एज द फायर इज कन्सर्न सो देरफॉर वी हॅव फ्रॉम द IDC लेवल वी हॅव इन्स्ट्रक्टेड की ज्यो फॅक्टरीज पडे आहा आतां हू आर हॅविंग चान्सीस थंय जाता दे आर ऑल दीज फॅक्टरीज वर factories which were red category and which were put first. Ata only green category and now non-polluting industries ami promote करतात. Because sir, what is important is that groundwater also is contaminated because of all the water that has gone down. Akke udo gela. There have been lot of lokak जायत त्रास जाले आणि जे युनिटान हे युनिटाक हेच्या पयलीं कुंडय ऑल्सो उज लागलो आनी आनी ते सांगपा म्हणल्यार ते फॅक्टरीन तेन्ना उज लागलो तेन्ना तेंगे अदर फॅक्टरीन कांय कॅज्युअलिटी जावना हिंगाय कॅज्युअलिटी जाल्ला देर आर लॉट ऑफ डाउट्स डेट आर रेज सो वी आर सेंडिंग आवर रिपोर्ट्स टू द गव्हर्मेंट एज फार एज द रिलोकेशन इज कन्सर्न आय वूड ऑल्सो we can try to relocate, but the problem is thenge unit already existing ha and it's our boundary che ha so the boundary che ha to I don't know what is going to be but the people lokak tinga when we were roaming there thing lok sagle ulaitale ki tenka shift kare mun because sir pollution control board IDC level je amka jaite criticize kele ki that we are just authority of him but Speaker sir, factories and boilers are looked after by factories and boilers. The fire is looked after fire department. All agencies, pollution is looked after pollution control board. The IDC as such doesn't have much say in those matters. Speaker sir, ata the factory magdista we have to see that such type of incidents do not take place and the fire department Akko Fire Department, I was personally there. There are a few things that I noticed, which I would bring it on the record.
The fire department has a nice big crane, full rotating crane. The supply to that crane from the tanker somewhere is missing. Tankeranतल्यान सान fire tenderak supply करून जायना कित्याक fire tendera कडेन pump ना. टँकरांतूं पंप काडपाक टँकरांतूं उदक काडपाक आनी फायर ब्रिगेडीक घालपाक. So this arrangement has to be made. Now तेंगे डिपार्टमेंटान तेंक थोडे आहले, they were realizing तेंकां high risk allowance मेळना म्हण. I think all these issues what we have, the fire brigade the department has to be appreciated. आख्खे full manage केले तेणी. ह्यो बारीक बारीक गोश्टो, like for example, one vehicle could not enter. The management plan, factories take management plan, what to do in case of fire. All this should be inculcated in the plans, in the planning stages. At least the fire department should put some conditions. Speaker sir, as far as the water is concerned, fire department didn't know exactly what type of chemical to use for that paint. So basically the whole fire incident, the department handled well. Only where they failed was, or rather where we require stress, is किती घालपाचें, खंयची chemical use पेटल जाल्यार तें कितें करपाचें हेजे know how आसपा जायो. Second, water from the tanker to that has to be supplied. Tanker to the fire tender, from the tanker to the fire tender. And availability of water. Unitech also gave us water. They also supplied us water. IDC उदक आमकां भरपूर गेलें. 2-3 tank आम गेल्यो. We were continuously pumping water. Our department also was giving water. Now all this water is gone in the ground. Whether those wells will be able to be used or not also we have to see. Because sir, I think with this, henceforth, fire department जावं खंयचे industry I think we should be more careful to see that such type of incidents don't take place. Sir, I would like to add one point. You have spoken, man. You can't speak again now. Sit up. What is this? We are standing up to support you, not to oppose you. Speaker sir, I stand to support the contention of a senior legislator who says that this Berger factory has a second fire of the day. See, we are not aware of this. Nobody was aware that second fire has happened. According to me, this Pilan factory fire is one of the worst industrial fires in Goa. Thankfully, there have been no deaths. But the question is, what has the government learned from this incident? Speaker sir, will the government prepare an audit of this accident? If there was an audit of the accident in the first place, you wouldn't have had a second accident so quick. So government is not concerned about having an audit of the accident. Will the government identify the high-risk establishments in the state and conduct a fire safety audit regularly? The Honorable MLA has said that 70 meters distance, there are houses. Speaker sir, will the government conduct mock drills? Remember last time I had said that 1 lakh that is allocated in the budget for mock drills is a joke and it is not enough. Government made a joke of me. Now I am proved right. Speaker, 1 lakh aha vakat budgetan mock drill. 1 minute. Speaker sir, will the government identify government offices, especially rooms where these files are stacked? नाजाल्यार एक दीस आमकां सांगात की सगळ्यो फायलीच लासून गेल्यो म्हणून. Will the government increase the fire truck fleet so that department doesn't have to call fire trucks from Kepe, Kunkoli to Pilan? Will the disaster management protocol be put in place so that the next time the administration is better prepared? Honorable MLA and the chairman of IDC has just said that there is no coordination. IDC is one, but there are many other departments which have to coordinate, like police, emergency health services, local bodies, district administration, factories and boilers, IDC. So that is why the state disaster management authority has to be in place with all the protocols necessary so everybody knows what to do beforehand only. It is not that एक उजो पेटलो आनी मागीर आमी न्हिदेंतल्यान उठले. स्पीकर सर, सरकार न्हिदला हें बाब रेजिनाल्डान क्लियर केल्लें आहा, तो ते सरकारान सपोर्ट करता.
but what he says means this. So there should be an alarm to improve the fire safety measure. So म्हाका अशें दिसता स्पीकर सर, हें जें कितें जालां हाजे पयलीं 2 बीच शेकांक उजो लागिल्लो नोव्हेंबर 2022, एक स्क्रॅप यार्डाक उजो लागिल्लो डिसेंबर 2022. There have been reports of cars catching fire. In front of a South Goa collectorate, a car has caught fire. So I think the government is not looking at disaster management authority. Fire safety is not a concern of the government. Putting fire in other parties is a concern, which the minister does very well. Speaker said this is a serious issue, and I think the company has to be paid to pay a penalty for this loss. Nobody seems to be talking against the company. सगळे फिक्स केल्या काय कितें तुम्ही? अरे तुमचे थंय उजो लागलो, तुमचे उदक हें जालें, एकटो कंपनीचेर उलयना. कशें उलयना तें म्हाका कळना. तुम्ही म्हणटात उदक पोल्यूट जालें, बांयो गेल्यो, लोकांक उजो पेटपाचो आहा, कंपनीचेर एकटोय कसो उलयना? विजय बाब, टायम सोंपिल्लो आसा. हांव निवेदन करता सगळ्यांक की आफ्टर लंच कंटिन्यू करुया. हांव एक निवेदन करता की आज आमचे ह्या सभागृहाचे एक मेंबर आमचे दाजी साळकर कृष्ण साळकर हांचो वाडदिवस. हांव म्हजे वतीन आनी सभागृहाचे वतीन तांकां शुभेच्छा दिता. तुमकां सगळ्यांक निवेदन करता की फायरांक ताजो केक कट करपाचो कार्यक्रम आसा, तुमी सगळ्यांनी येवचें. स्पीकर सर म्हाजो स्पीकर सर येस स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाजो कामकाज आफ्टर लंच सुरू. स्पीकर सर स्पीकर सर अरे हांवें कट केलो मरे. He is putting it on. How is this? It doesn't get highlighted. कामकाज 2:30 सुरू जातलें. It means that, no? कट केलो तुमी. Effectively, it means that. कार्य